नमस्कार आयच्या या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनीक वेगळी कार्यावळ इतल्याच कारणा खातीर की आज आमी अशे दोग जाण कोणाक स्टुडिओ भितर हाडलात जे एकमेकाचेर तकली आपटयतले, एकमेका कडेन झगडटले, ही वाद घालपाची कार्यावळ न्ही. ही अशी कार्यावळ जातूंतल्यान म्हाका दिसता गोंय, गोंयकार, गोंयचो समाज, गोंयचो भौस हांचे खातीर कितें तरी मेळचें. आनी अशी आज व्यक्तिमत्व आमचे बरोबर आसा स्टुडिओ भितर जाका पुराय गोंय वळखता. आमच्या राजकारणा भितर एक भाई आसात, पत्रकारिते भितर एक भाई आसात, आमच्या साहित्यातले आणि कोकणी चळवळीतले भाई म्हणजे दामोदरबाब मावजो, ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते. आणि त्याचबरोबर भाई तुम्ही असे की तुमच्या बरोबर तुमक मेळ्ळे की तुमच्या बरोबर इष्टागत करचे अशी दिसता. आणि भुरगे आसात आमच्या बरोबर स्टुडिओ केपे कॉलेजीतल्यान कोकणीचे एमएचे, आणि तांकाय संद असा भाईक जाय ते प्रश्न विचारपाची. भाई 80 वर्सां जाली तुम्ही 80 वर्सांचे दिसनात, तुम्ही एक 10-15 वर्सां कमी दिसतात, आम्ही आसताचे की एक 10-15 वर्सां चड दिसतात. हे किती सिक्रेट हांव तुझे वेल्यान सुरवात करता, हे 80 वर्सां जाऊन सुद्धा 80 वर्सांचे न दिसपाचे सिक्रेट किती? कारण आम्ही ज्या आम्ही जर मातशे लागी पावले त्या परिस्थिती कडेन जाल्यार आमकां मातशें कळपा बरें. म्हाका दिसता 80 वर्सां एक नंबर म्हणटकीर हांव 10 वर्सां पयलीं 20 वर्सां पयलीं आशिल्लो तसोच आसा, वेगळो फरक ना. आतां तो फिजिकली वेगळे, तें वेगळेपण आय कांट स्टॉप इट. पूण म्हाका दिसता मनान हांव अजुनूय भुरगोच आसा. म्हाका दिसना हांव तुमचे प्रस वेगळो आसा म्हणून, तुमचे कडेन उलयतना म्हाका हांव वेगळो असो दिसच ना. आनी विचार करतना बी हांव तुमचे प्रस वेगळो, हांव कितें वेगळे पावण्याचेर आसा अशें म्हाका केन्ना दिसलें ना. म्हाका दिसता ही मनाची अवस्था पिराय म्हणटा ती, आनी म्हणून म्हाका दिसता हांव अजुनूय जाणटो जावं ना, भुरगोच आसा इतलेंच. ही तुमकां तुमचे नातर अशी दिसतात काय इश्ट कशी दिसतात? ना, ही सगळे फ्रेंड्स म्हणजे फ्रेंड्स हे आसपा जाय. भाई तुमकां भाई हे नाव कशें पडले? हांव जेन्ना जल्मा आयलो न्ही तेन्ना म्हगेलो आजो घर सोडूनच गेल्लो, खंय गेलो कोणाक खबर ना. म्हणजे तेन्नाचो एक काळ आसतालो जेन्ना फ्रस्ट्रेशन येतालें किंवा तुगेली कांय जुळनाशिल्लें, मना सारकें जायनाशिल्लें, तेन्ना गांव घर सोडून वताले आनी केन्नाच मेळनाशिल्लें. गोंय सोडून खंय तरी वताले, घरच न्ही, गांव गोंय सगळें सोडून वताले. तसो म्हगेलो आजोय खंय तरी गेलो आनी केन्नाच परतो आयलो ना. पूण म्हगे आजी घरांत आशिल्ली, म्हणटकीर म्हाका जेन्ना आज्याचें नांव दवरचें म्हूण थारायलें तेन्ना म्हजें नांव दामोदर दवरलें, आज्याचें नांव दामोदर आशिल्लें. तो दामोदर मावजो खंय तरी गेल्लो सोडून, म्हणटकीर म्हाका उलो मारताना दामोदर म्हूण कशी मारतली घरांत? आजयेच्या कानार परतून पडटालें आनी घोवाचें नांव कानार पडटकीर ती डिस्टर्ब जाताली, म्हणून कितें तरी वेगळें नांव दवरपाक जाय. तेन्ना कितें दवरप? बाबू नाल्यार आनी कितेंय दवरताले. पूण तेन्ना म्हगेली व्हडली भयण आशिल्ली, म्हाका व्हडली भयण म्हजे परस 12-14 वर्सांनी व्हड, तिका तें भाई खूब आवडिल्ली दिसता म्हाका. कित्याक त्या काळार म्हजे बरोबरचे म्हाका भाई कोण दिश्टी पडनात. तेन्नाचे सगळे बाबू भाई म्हणपा सारके, हय भाई म्हणपा ना ना. म्हज्या वेळार म्हाका दिसता भाई नांवाचे नांव घेवन मिरोवपी थोडे आशिल्ले. आतां रमाकांत बाब जो आसा तो पासून म्हजे परस 5-6 वर्सांनी ल्हान, पूण ताका लागून म्हाका आजयेक बरें पडचें म्हूण कितें तरी वेगळे नांवान उलो मारचो अशें दिसलें. आनी भयणीन तें सुरवात केली भाई म्हणपाक, आनी तेन्नाच्यान हांव भाई जालो. आतां घरांत भाई म्हणटा म्हणजे शेजारी म्हणपाक लागले, शेजारी म्हणटा म्हणजे हांव पसरकार, पसऱ्यार गेलो की पसरकाराची गिरायकां आसा ती सगळीं म्हाका भाई म्हणपाक लागली. शिकता आसतना म्हाका कोणें भाई बी म्हणल्यार म्हाका राग येतालो. हांव म्हणटा म्हाका भाई कितें म्हणटा, म्हाका नांव आसा. पूण म्हाका मागीर ते आमच्या म्हणून उलो मारताले, ताजे परस मागीर भाई म्हणटा तें बरें आसा. आनी मागीर बरोवपाक लागतकीर सगळे बरोबरचे आसले भाईच म्हणपाक लागले. रविंद बाबी भाई म्हणपाक लागलो, चंद्रकांत बाबी भाई म्हणपाक लागलो, उदय बाबी भाई म्हणपाक लागलो, आनी मागीर लोकांचो भाई जालो. आतां म्हाका खरें सांगपाक म्हणजे हांव म्हजें नांव दामोदर म्हणून विसरलां. तुमकां याद आसतली 1987 वर्सा तेन्ना दूरदर्शन आशिल्लें आनी कसलें चॅनल आसनाशिल्लें. तें दूरदर्शनाचेर आंगवण म्हगेली कथा हिंदीन आयली, हिंदी पयलीच कथा जी हिंदीन गेली मनवती म्हणून. तेन्ना सबंद कथा दाखयताले अर्दवराचे भितर, आनीक निमाणे एक अर्दे मिनीट एक मिनीट सुमार लेखकाक उलोवपाक लायताले. तेन्ना हांव उलयलो आनी म्हजे सकयल तें नांव येतालें दामोदर मावजो म्हणून.
गावचे लोक दुसरी दिसी येऊन सांगू लागले, बरी लागली कथा पण तुझी नाव चुकली, मला खूप भाई म्हणून येऊकच ना म्हणाले. त्यात नाव जाऊन पडला. सो भाई, दिस इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. तुमच्या वडले बहिणीन तुमका भाई हे नाव दवरलंय, नजिका तुम्ही ताई म्हणपाचे तिने तुमका भाई म्हणो. राईट. हे खूप, आणि मागीर ते भाई प्रचलित जायत गेले, जाऊन गेले. बिफोर कमिंग टू पसरकार, म्हाका एक गजाल जी तुम्ही अभिमानान सांगतात ती म्हणजे तुम्ही तो जन्म 1 ऑगस्ट 1944. आता 1 ऑगस्ट 1944 तर आम्ही कोण हांगा बसल्या ते आसपाची तर शक्यताच ना. तुमची पहिली साहित्य कृती 1971. करेक्ट. कोणी आसा हांगा 1971 ना तुम्ही सोडून दियात, टिचरींक बी कोणी 71 कोण ना, आम्ही सगळे लेटेस्ट ताजे मुखारची वर्जन. सो तुम्ही जेव्हा पहिली पुस्तक प्रकाशित केलं त्यांना सुद्धा या रूमा बसल्या तर कोण जन्म आयल नाशिल्ले. सो ऑलमोस्ट 53 वर्ष झाली, आता 54 वर्ष झाली पहिली प्रकाशित जाऊन. करेक्ट. पण तुम्ही 17 वर्षाचे आशिल्ले तेव्हा, तुम्ही 18 वर्षांचे तुमची पहिली कथा बरयली, पण तुम्ही 17 वर्ष असतानाचा एक अनुभव सामको अभिमानान सांगतात ती म्हणजे तुम्ही मडगाव जेव्हा इंडियन आर्मी भीतर सरली गोय मुक्त करपा खातीर, त्यांना तुम्ही बी टिनेजर आणि ते टिनेजर उत्साहान तुम्ही कसे मडगावा वचून त्या आर्मीक वेलकम केले ते. आज भुरगे हांगा बसल्यात, गोय मुक्तीचा इतिहास सगळ्यांना खबर असा, पण तुम्ही एक अशी व्यक्ती जाणे तो प्रत्यक्ष पळयलो. हाऊ वॉज दॅट, हाऊ वॉज दॅट डे, हाऊ वॉज दॅट मूड? खरं सांगपा म्हणजे म्हाका एक अभिमान असा, किंवा हांव म्हणटा की हांव एक नशिबान की म्हाका गोंयात जी जी स्थित्यंतर जाणी, म्हणजे पुर्तुगेज आशिल्लो, पुर्तुगेजाक हांवें खूब लागींच्यान पळयलां. म्हणजे पुर्तुगेज मिलितार आशिल्ली, पुर्तुगेज ट्रॉप आमच्या गांवांत आसताले, ते आमच्या दुकानार येताले, तांचे कडेन हांव पुर्तुगेज शिकलां. प्रायमरी पुर्तुगेज आमकां कंपलसरी आशिल्लें आनी तांचे कडेन पुर्तुगेजच उलोवचें पडटालें. म्हणजे ह्या पुर्तुगेज लोकां कडेन पुर्तुगेज उलयत आनी तांचे कडेन फ्रेंडशीप करीत हांव लहानाचो व्हड जालां. एकच पाय थंय करपाक मेळनाशिल्लें तें जयहिंद म्हणप ना. जयहिंद हो जे बॅड मंत्र तांचे नदरेन, म्हणजे तुका जर कादयेन वचपा आसा जाल्यार जयहिंद म्हण. म्हणजे आमी जयहिंद सोडून बाकी सगळी गजाल तांचे कडेन करताले. म्हणटकीच पुर्तुगेजांक पळयले आनी पुर्तुगेजान तांचे निमाणे दीस हांवें चड लागींच्यान पळयले. 1961 डिसेंबराच्या 17 तारखेर हांव न्हिदिल्लो आशिल्लो, तेन्ना सकाळ फुडें म्हाका जाग आयली ती आमचे दार आशिल्लें तें हरशाचें, म्हणजे दार अशें थरथरलें एकदम. म्हणटकीच दारार कोणें मारल्या भशेन दिसलें. हांव उठलो आनी दार काडलें आनी पळयत जाल्यार भायर माजर आसा. म्हाका दिसलें माजरान दाराचेर उडी मारली म्हणून हांवें दार परतून घालें आनी येवन परतून न्हिदलो. माजरान परतून गडगडलें, दार गडगडलें म्हणटकीच कित्याक गडगडलें म्हूण कळना. दार काडून परतून आयकता म्हणसर भायर आवाज आयको आयलो व्हडलो. तेन्ना दाबोळे विमानतळ आशिल्लो आनी ताजेर बॉम्बार्डींग करताले. आमची इंडियन आर्मीची इंडियन एअरफोर्साची विमानां थंय तांणी बॉम्ब घाल्ले, थंयची विमानां वचची न्ही भायर म्हणून कम्युनिकेशन तोडपाक. इतले म्हणसर काका आयलो म्हगेलो दुसरे सायडीन रावतालो, तो आयलो आनी म्हाका म्हणलो भिनाका भोवतेक कारवाई सुरू जाल्या. हांव उमळशीक सांगता आतां कारवाई सुरू जाली म्हणजे कितें तरी वेगळें पळोवपाक मेळटलें. आनी खऱ्यांनीच गांवांत दोनी तरेचें वातावरण आशिल्लें, खुशाल लोक आशिल्ले आनी भिल्लेय लोक आशिल्ले. हांव आईक म्हणलें हांव वता मडगांव, म्हाका मडगांव वचून पळोवन येवपाक जाय. तर आई मातशी फाटी फुडें जाताली, पूण आमच्या शेजराक शंभू कीर्तनी म्हणून एकलो तो फ्रिडम फायटर तो वतालो मडगांवां. ताणें सांगलें आपूण व्हर ताका, आनी आमी सायकलीचेर हांव म्हगे सायकल घेवन तो आपल्या सायकल घेवन हांव मडगांव गेलो. मडगांव आमकां 8 किलोमिटर सुमार लागता. थंय गेलो आनी क्वार्तेलाचेर पयल्यार सगळे गडगड, पुलीस पाकले बी पळून वचपाक सोदतात, तांकां वचूं मेळना. आनी म्हाका तर सामको उमेदशिकेन हांव सामको भरलां. म्हाका कीर्तनी हात धरून ओडटा आनी म्हाका सांगता हांव हांसनाका उलय, तांकां पळोवन हांसूयात सामको. तांगेली काल पर्यंत आमचेर शेक गाजयताले, शपत सांगताले. केन्नाय म्हाका सायकलीचेर बी हांव केन्नाय रॉंग सायडींतल्यान आयलें जाल्यार धरून सकयल देंवयताले आनी फूक सोडटाले आनी चलून वच म्हणटाले. ते पाकले आज अशे सुर्यान लिपून आनी आतां धांवून वतात तें पळोवपाक एक वेगळी उमळशीक लागिल्ली. आनी मागीर त्या दिसा हांव परतो घरा गेलो, परतून दुसरे दिसा आयलो. दुसरे दिसा क्वार्तेलाचेर मडगांवां जो पुर्तुगेज बावटो आशिल्लो तो सगळे गेले, सामके डेजर्टेड क्वार्तेल. आनी ते बावटो देंवोवपी आमगेले लोक गोंयकार,
ताणें वचून बावटी बावटी देंवयलो आनी इंडियन बावटी थंय लायलो. आतां आसतो लायलो आनी तें हांवें थंय दोळ्यांनी पळयलें. आतां 18 तारीख जाली. 18 तारखेक एकच पयले दिसा पळयलें तें काचाबूल जाल्लें, उचांबळ जाल्लें पुर्तुगेज. आमगेलें मियां आशिल्लें, आमी तांकां मियां म्हणटाले कारण पेडणेकार ते उलयतना ते मियां म्हणटाले. तांकां मियांत नांव पडिल्लें. तांकां ते पयलींच गेले आनी पुर्तुगेज तर खंय पावले कोणाक खबर ना. कोणें कोणें आपल्याले सगळे फार्द युनिफॉर्म काडून उडयले आनी खंय तरी कोणाले घरांनी नाल्यार फाट जंगलांनी बी रानांनी बी पळून गेले. हे आमचे पाकले पोट दिसतले तुमकां. पूण तेन्ना इतले भिल्ले आनी काल पर्यंत सामके जे झेत सांगताले फ्रिडम फायटरा पालमेत्री घेवन मारताले ते पाकले गेले. रानांनी बी खंय खंय लिपून रावले. आनी त्या दीस दुसरे दिसा बावटो चडयलो आनी कोणाकय दिसतलें लोकांच्या मनांत भरिल्लें आसा की हिंदू खूश जाले आनी क्रिस्तांव जाल ना म्हणून. एक अनुभव सांगता. एक पुर्तुगेज शिकोवपी एक हिंदू टिचर आशिल्लो आनी ताका दिरेतोड द इस्कॉल प्रिमारी म्हणटाले. म्हणजे ताजे आतां सकाळी कितलीशीं स्कुल्स आशिल्लीं आनी तो शिकोवपी आनी हिंदू. नांव सांगना कित्याक तांगेले भुरग्यांक बी आतां वायट दिसतले. तो रावतालो माळयेर आनी रस्त्यार सकल फिलीस कार्दोज नांव आयकलें कोणें. फिलिसीव कार्दोज हो एक फ्रिडम फायटर. रावतालो सुरावले. सुरावलेच्यान तो मडगांव येतना सायकलीचेर येतालो आनी तो येतना तो त्या मनशान वयर रावन पळयलो आनी ताका ताणें तो सामको भिल्लो थरथरतालो कडकडटालो आनी ताणें ताका वयर रावन उलो मारलो. ओ मे ओ आमी गो सिनियोर फिलिसीव मातसो यो म्हूण. आनी तो फिलीस बाबान पळयलें. सायकल रस्त्यार दवरली. तागे घरा कडेन गेलो आनी ताका ताणें थकाय दिली. डोंट वरी भिनाका कांयच जावपाचें ना. आनी पूण आमकां कितें करतले पुर्तुगेज शिकोवपी न्ही. ताका भंय आशिल्लो आपूण पुर्तुगेज सरकारी नोकर आपल्याक कितें करतले. ताणें सांगलें कांय भिनाका आमी आसा. आनी ताणें ताका धीर दिलो. हांव हें दाखयलें कित्याक हो फरक जो आशिल्लो तो आमी लक्षांत घेवपाक जाय. कित्याक आमचे कितलेशेच म्हजे गांवचे कितलेशेच लोक क्रिस्तांव लोक ते फ्रिडम फायटर आशिल्ले. आमगे नॉर्बर्ट कालवार म्हूण आशिल्लो, एरसेन जाकिश म्हूण आशिल्लो, फिलीप बुदीन म्हूण आशिल्ले. थोडे न्ही कितलेशे आशिल्ले सामके नॅशनलिस्ट तेन्नाचे हार्डकोर नॅशनलिस्ट. आज कोणाक सांगल्यार फोट दिसतलें. सांगपाचें म्हणजे दुसरे दिसा 19 तारखेक गेलो तेन्ना मात आतां बातमी आयली की आर्मी भितर सरता पुणेच्यान काणकोणच्यान आतां मडगांवां येता म्हणून. हांव दनपरां 3 वरांचेर थंय राव. हांव बेगीन वचून राविल्लो पूण 3 वरांचेर 3:30 सुमार सगळे रणगाडे एक फटोफाट एक रणगाडे ज्या दिनाच्या कुशीच्यान परतेला मुखा वेल्यान आबाद फरी रस्त्या वेल्यान पणजे वचपाक गेले. तेन्ना आमी रस्त्यार आशिल्ले आनी कोण कोण तरेतरेचे सोल्जाद आमगेले आर्मी मॅन इंडियन आर्मीचे कोण सरदारजी कोण वेगळे अशे सगळ्यांक आमी रस्त्यार दोनी वटेनां लोक शेकड्यांनी हजारांनी लोक रस्त्यार आशिल्ले आनी तांकां वेलकम करताले ग्रीट करताले. आनी म्हाका दिसता एक तो विसरूंकच शकना हांव तसो हो एक खीण म्हाका सामकी लागींच्यान पळयल्ली याद आसा. भाई तुमी आतां बरे शब्द वापरले. आं पूण आमकां ते कॉर्तेल मे कितें खबर आहा कोणाक? आं ना पयले भाई आतां तुमी उलयत उलयता तुमी उलयत उलयता ते शब्द मारून गेले. कॉर्तेल मे कितें? कॉर्तेल म्हणजे एक्चुली पोलीस स्टेशन. हय पूण ते तेंचे हेडक्वॉर्टरूच आशिल्ले. पालमेत्र मे कितें? पालमेत्र मे ती येद व्हडली पुट्ट्यो आसताल्यो. हय व्हडल्यो स्पेशली फ्रिडम फायटरांक मारपाक जे तांकां धरताले आनी तांकां तांचे कडच्यान तुगे कोण आनी कोण बरोबर आसा सांगात आनी कितें करात म्हण ते तांचे कडच्यान वदोवपा खातीर ते पालमेत्रीन तांकां मारताले. हातार मारले जाल्यार सामके तांबडे जाताले हात. तुमकां पालमेत्र हो शब्द खबर आशिल्लो? मागीर हाजो प्रोग्राम सोंपचे पयलीं तुमी कितले नवीन शब्द शिकून वतले ते पळयात. तिसरे म्हळ्यार जार्दीन. जार्दीन म्हळ्यार कळ्ळें? हय जार्दीन कळ्ळें. जार्दीनूय कळना म्हळ्यार दुसरो प्रश्न जो म्हाका मुद्दम विचारपाक. तुमी पसरकार म्हणून सांगले पसरकाराची संवय हिशोब बरोवपाची. तुमी काणी कशी बरोवपाक लागले? म्हगेलो बापूय पसरकार आशिल्लो. दुर्दैवान हांव जेन्ना 12 वर्सांचो आशिल्लो तेन्ना बापूय म्हगेलो भायर पडलो. तेन्ना जॉयंट फॅमिली आमची. आमच्या घरांत काका आनी आमी. आमकां केन्ना तो काकसो दिसलोच ना. बापायचो भाव इतलेंच म्हणून तो काका म्हणपाचो. पूण म्हणजे परकेपण दिसलें ना. आमी बापोल भावना ही म्हाका भावनाच शी आशिल्ली. केन्नाच दिसली ना ही म्हगेली भयण न्ही वो म्हगेलो भाव न्ही अशें केन्नाच दिसलें ना.
ते आमचे भाऊ आणि बहिणात समजत आले. म्हणजे अशा तरेची एक जॉईंट फॅमिली. म्हणटकीर बापूय गेलो तरी काका आशिल्लो, आमकां धीर आशिल्लो. म्हगेली आई ज्या घरांत रावताली त्याच घरांत एक कुटेन बापोलूय रावतालो, एक कुटेन आमी रावताली. आनी विशय कितें आशिल्लो तो सरकाराचो हिशोब. म्हणटकीर हांव काणयाक मेरेन कसो पावलो. ज्या वर्सा लिबरेशन जालें त्याच वर्सा म्हगेली एस एस सी जाली. आनी एस एस सी करपा खातीर हांव पयलीं बॉर्डर क्रॉस करून वचचें पडटालें. तो बॉर्डर क्रॉस करून इंडियेक वचप म्हळ्यार कितें, हाजो अनुभव तुमकां सांगल्या पसून खरो दिसचो ना. सकाळ फुडें स वरांचेर भायर सरप, पोळे पावप, पोळेच्यान माजाळी वचप, पुर्तुगेजांची पयली कस्टम, मागीर तांगेली कस्टम, त्या कस्टमाचेर अनुभव. आनी मागीर पासपोर्ट ना, पासपोर्ट बिलेत दे तेन्ना आदी, आयडेंटिटी कार्ड इन शॉर्ट, पूण ते बिलेत दे तेन्ना पुर्तुगेजाली आसताली तीच पासपोर्ट वापरताले. ताजेर शिक्को घेवचो पडटालो, ते चोटे वचून ते पळयताले. म्हणून हांव पयलीं वचून आयिल्लो. एस एस सी जालो 1961 डिसेंबरांत, तेन्ना लिबरेशन जालें, त्या वर्सा म्हगेली मॅट्रीक जाली. आनी मागीर म्हाका कॉलेजीक वचपाक आशिल्लें, गोंयांत कॉलेजी नात. आनी म्हाका वचपाक आशिल्लें, हांव मात्सो विशेश विस्तारान सांगता कित्याक तुमकांय लक्षांत येवपाक त्या काळची परिस्थिती. म्हाका वचपाक जाय आशिल्लें आर्ट्साक, कित्याक म्हाका सदांच मनां आशिल्लें. हांव पुस्तकां खूब वाचतालो पयलीं पासून, वाचनाची गोडी. आनी म्हाका अशें लेखनी करचेशें दिसतालें, आनी साहित्याची गोडी म्हणून म्हाका आर्ट्साक वचपाक जाय आशिल्लें. पूण घरा कडेन म्हळ्यार कितें, म्हगेले बाबाले जे फ्रेंड आशिल्ले ताजो एडवायस घेताले सदांच. आनी काका म्हगेलो माजोडे रावतालो, म्हणटकीर ताका तें एक्सपोजर नाशिल्लें. म्हूण तो मडगांवचे जे फ्रेंड आशिल्ले तांचे कडेन हें घेवप एडवायस. तांणी सांगलें, कितें आर्ट्सा वचपाक सोदता तूं, कितें मास्तर जावपाक जाय तुका. म्हणटकीच ना, पूण म्हाका आर्ट्स आवडटा. ना, तुवें सायन्सी वचपाक जाय, तुका सायन्सी बरे मार्क पडल्यात. तुमच्या टायमार सावन चालू आहा. हय हय, तेन्नाच्यान सुरू. म्हणटकीर पुर्तुगीज गेले सगळें जालें, हें चालूच आहा. पूण हय, ताका लागून तें. म्हणटकीर म्हाका म्हणलें सायन्सी वच. हांवें सांगलें सायन्सी हांव कसोच वचपा ना, म्हगेलो शत्रू म्हणटा तें मॅथ्स आनी सायन्स. मार्क पळोवं मागीर नेमाणें. म्हाका दिसता ह्या रुमांत बसल्यात ते सगळ्यांचे शत्रू तेच. आमचे एक गजाल कॉमन एनिमी ह्या सगळ्यांचो आसा, धरून म्हजो. तर मागीर म्हाका तांणी सांगलें, बरें भाया मिडिया म्हूण तांणी एक मदलो पर्याय काडलो. तुगेले पसरकार न्ही फॅमिली, कॉमर्सा तुका इंट्रस्ट आसतलो, कॉमर्सा वच. म्हणटकीर वाया मिडिया अजून मेरेन चलता. हय, म्हणजे म्हजे वेळार तें मागीर विशेश कितें आशिल्लें सांगता. म्हणटकीर कॉमर्स कॉलेज खंयचे बरें, मुंबय वचपाचें शिकपाक. गोंयांत कांय कॉलेजीस नाशिल्लीं. म्हणटकीर आमी खबर काडटकीर म्हाका कळ्ळें की पोदार कॉलेज आनी सिडनेम कॉलेज, नंबर एक सिडनेम, नंबर दोन पोदार. पूण गोंयचे विद्यार्थी सिडनेमाक कमी आनी पोदारांत चड वताले. म्हणटकीच आमी पोदार कॉलेज झिरोईन केलें आनी पोदारांक वचून एडमिशन घेवपाचें. हांव माजोड्डेच्यान तेन्नाच पयली गाडी जी आयल्या, आनी विशेश म्हूण सांगता, त्या दिसा ज्या दिसा हांव मुंबय वचपाक भायर सरलां, त्या दिसा राम मनोहर लोहिया हो मडगांवां आशिल्लो आनी ताणें माजोड्ड्यान ताका आपोवन हाडिल्लो आमच्या माजोड्डेच्या फ्रिडम फायटरांनी. आनी तो गांवां येवपा आशिल्लो. गाडी 12 येवपाची लेट जाली, पूण म्हाका तो मेळ्ळो आमच्या दारांत देंवलो. आमकां तागे फोटो आशिल्लो, ता दुर्दैवान ना म्हजे कडेन ताजे मुखार विश करतना. पूण तुमी लोहियाक मेळ्ळ्यात, लोहियाचें दर्शन घेतलां. खबरी तितलोच एक 5 मिनटां जावं पुढे उलयलां आनी थंयच्यान मागीर गाडयेर बसून पयली गाडी जी मुंबय वचपा खातीर भायर सरली. मुंबय डायरेक्ट गाडी नाशिल्ली, आमकां गाडी चेंज करची पडटाली. मुंबयच्या माजोड्डेच्यान मडगांव डायरेक्ट आशिल्लें, मडगांव वचपाक पडनाशिल्लें. माजोड्डेच्यान मिरजी देंवलो, मिरजेच्यान पुण्या देंवप, पुणेच्यान मुंबय वचप, अशी गाडी बदलची पडटाली. तर मुंबय एडमिशन घेवन आयिल्लो. मागीर हांव कॉलेजी वचपाक भायर सरलो आनी हांव कॉलेजी वचचे पयलींच गोंयांत कॉलेज सुरू जाली. आर्ट्सा सुरू जाले, कॉमर्स आनी सायन्स. म्हाका मागीर असो डाय खर्चच न्ही मुंबय वचप म्हणजे. म्हणटकीच म्हाका इनडायरेक्ट अशें सांगलें, तूं आर्ट्सा जाल्यार आर्ट्सा वच, आतां गोंयांत आयलो न्ही कॉलेज. हांव इकॉनॉमिक्सानूच हॅल्प केली, पूण हांवें विचार केलो असो मुंबय वचपाची संदी सोडप ना. दोन कारणां खातीर, म्हाका जें मुंबय हांवें पळयलें तें लायफ म्हाका हांगा रावन मेळचें नाशिल्लें. आनी म्हज्या आयुश्यांत जर म्हत्वाचें कितें घडलां जाल्यार म्हणजे हांव मुंबय पावलां. 4 वर्सां मुंबय काडलीं, तो जो अनुभव मेळ्ळो, तो अनुभव, ते लायफस्टायल, ते कॉलेज लायफ, म्हजे म्हजी विचारसरणी, म्हजो पर्स्पेक्टीव जिवना कडेन पळोवपाचो सामको बदल्लो.
बाकी जो पहिलोच म्हणजे कॉलेजीन गेलो हॉस्टेलाचो एक भुरगो मेळ्ळो आपलं नाम घ्या पटेल पटेल तो सरदारभाई वल्ले बापके कोण आहे हांवें विचारलें ताका इतलो हांव इनोसंट आशिल्लो आनी ताणें सांगलें म्हाका आ मेरे चाचाजी थे आनी म्हाकाय बी दिसलें जाय तागे काका म्हणून कॉलेजीन गेलो म्हाका गांधी मेळ्ळो ताका विचारलें हांवें महात्मा गांधी तुगेलो कोण काय म्हणून इतलें म्हाका खबर नाशिल्लें काय गोंयांत कितें आसतालें अरे हो आचारी आचारी तो चेतन आचारी तुवें कोण काय विचारता आमी रोखडे मागीर कळटा म्हणटकीर आमकां तें अरे कोणीय जावं एकमेकाच्या आडनांवा वेल्यान कळटालें थंय वयतकीर मुंबय लायलो हय म्हणून म्हाका थंय हांव खूब शिकलो खूब फास्ट शिकलो चार वर्सां भितर खूब शिकलो सांगपाचे म्हणून वल्लभभाई पटेल आपलो काका म्हणून सांगपी तवनास भुरगे आशिल्ले आशिल्ले तरी ताणें म्हजी नेव्हिटी पळयली सामको कांय कळना म्हणटकीर ताजो फायदो घेतलो पूण इट वॉज ए लायफ एक्सपिरियन्स म्हजे खातीर लायफ चेंजींग एक्सपिरियन्स बट चळवळी कडेन येतना कोंकणी चळवळी कडेन येतना सुरवातेक साहित्य संमेलनाक मार खावप म्हळ्यार मार खावप तुमच्या सारख्या मनशाक कोणी मार बीर दिला हे म्हाका पटना अशें कितें केलं तुम्ही ते कितें जालें अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलन 63 दिसता म्हाका तें मडगांव जाल्लें आनीक तेन्नाच कोंकणी मराठी जो वाद चलिल्लो ताजे पयलींच एंटी मर्जर रॅलीज बी सुरू जाल्ल्यो हांव तातूंत पार्टिसिपेट जातालो आनीक मर्जराच्या विरोधांत आशिल्लो आनी चडशे हिंदू लोक आशिल्ले ते गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करपाक तयार आशिल्ले ताजें कारण तांकां दिसतालें की आमची संस्कृती आमची भास ही मराठीक लागींची म्हणटकीच आमची भास ही मराठीची बोली आनी महाराष्ट्र येदो व्हडलो तातूंत आमी विलीन जाल्यार आमचें बरें जातलें म्हणून पूण आमचे मदीं जे आशिल्ले उदय भेंब्रे सारकेले रविंद्र केळेकार सारकेले जांक जे एक वेगळी दृश्टी आशिल्ली आनी फुडार पारखुपाची नदर आशिल्ली तांच्या लक्षांत आयलें थंय आमी शेणटले आनी तांणी हट्ट दवरलो आमची भास कोंकणी आनी गोंय हें स्वतंत्र उरपाकच जाय म्हणून आनी ताका लागून तेन्ना बाकीचो क्रिस्तांव समाज तर सामकोच तांकां मराठीचो ए बी सी डी कांयच कळनाशिल्ली अजुनूय कळना आनी तांकां विलिनीकरण नाका आशिल्लें आपली एंटिटी वेगळी म्हणून सांबाळून दवरपाक आशिल्ली म्हणटकीच हांव आमी झगडटाले अशे वेळार तें मराठी साहित्य संमेलन मडगांवां घडून आयलें आनी आमी थंय गेले जेन्ना विभा शिरवाडकर जाचे बद्दल म्हाका खूब आदर कुसुमाग्रज येदो व्हडलो ज्ञानपीठ अवॉर्ड मागीर मेळ्ळी ताका पूण तेन्नाचो एक व्हडलो कवी तो थंय अध्यक्ष आशिल्लो आनी दयानंद बांदोडकर जो पयलो आमचो चीफ मिनिस्टर तो थंय स्वागताध्यक्ष म्हणून आशिल्लो आनी उलयता उलयता ताच्या भाशणांत ताणें म्हळें जे कोण कोंकणी भाशा मागतात आनी जे कोण स्वतंत्र गोंय मागतात तांची ते अजून गुलामगिरीच्या काळोखात चाचपडत आहेत म्हणजे हे स्लेव मायंडेड खूब वायट दिसता राग आयलो आनी एकल्यान आवाज काडना फुडें कितलेशेच आवाज येवपाक लागले आनी आमचे मदीं कितलेशेच उबी रावन प्रोटेस्ट मारलो तेन्ना तांकां अदमास आशिल्लो की आमी थंय आसा म्हणून त्या प्रमाणे पुलीस आयले आनी सगळे अशे जे कोण उबी राविले तांकां धरून भायर व्हेले आनी व्हेले व्हेले आशिल्ली हांव पयलीं बरो पेट घालून आमकां मारीत मारीत म्हाका तर तुमची चिमटी काडिल्ली ती आसा अजून ते निळी दाळ उरिल्ले तर आमकां भायर व्हेले आनी मागीर पुलीस स्टेशनार व्हरून सोडले पूण प्रश्न आशिल्लो तो आमी तेन्ना आवाज काडलो तो योग्य आशिल्लो हें आज प्रूव जाता पूण त्याच वेळार म्हाका घरा कडेन बी तापसांनी पडिल्ल्यो आनी परतून थंय वचनाक म्हूण सांगिल्लें तरी हांव गेल्लो हांव तेय सांगलें आनी 1963 आनी अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनांत हें घडलें आनी अशें आसतना आमी तांचे विरुद्ध झगडून आमी आमचे पूण म्हाका खबर आसता म्हण तुमी मार पडलो घरा कडेन तापसाणी पडल्यो पूण नेक्स्ट डे तुमचो सत्कार केलो न्ही मार खावपा खातीर सत्कार करप हय एक म्हाका बरी दिसली कल्पना हय दुसरे दिसा कितें जालें संमेलनाच्याच दुसरे दिसा आमचे जे स्वतंत्र विचार करपी आशिल्ले मर्जर विरोधी तांणी मडगांवां एक व्हडली सभा आपयली बी निशेध जालो आमचो शरद केणी हो एक पत्रकार रशी ताका तो वयर स्टेजीर चडलो ते मायक आडावपाक आनी ताणें उलोवपाक कॉमेस केल्लें ताका धरून ओडून काडलो खोमीस पिनलें तो एक आशिल्लो आमचे बरोबर कोण कोण आसचे रंजन सरदेसाय तो मागीर अमेरिके पावलो आमचे बरोबर अरविंद भाटीकार आशिल्लो आमचे बरोबर उदय बाप आशिल्लो पूण तातूंत भितर आशिल्लो याद जायना
भारकाल तातूंत भितर कित्याक ते राष्ट्रमती येतले तांणी तांचे भितर लोटलेकार जाणें कोंकणी भाशा मंडळाक जागो दिला तो आशिल्लो रंजन सरदेसाय हॉस्पिटलांत व्हरचो पडलो इतलो ताका मार पडिल्लो पूण आमकां दुसरे दिसा लोहिया मैदानाचेर व्हडली रॅली जाली म्हणजे कमीत कमी 10-12 हजार लोक थंय उपस्थित आशिल्लो आनी थंय आमचो भोवमान केलो जे प्रातिनिधीक म्हणून केलो पूण गोंयचे 11 तालुकांनी जे इकर गोंयचे तुम्ही मनोहर बाबाली कविता आयकली आसतली थंयचे आमी इकरां जाण ती इकरां जाण म्हणजे आमी सदांच 11 हो आमचे खातीर एक सिंबॉलीक नंबर 11 तालुक्यांक प्रतिनिधित्व करपी म्हणून आमच्या 11 जाणांचो ते सत्कार जाला तातूंत भितर मुजय जाल्लो पहिले दीस तापयलो मार पडलो म्हणून सत्कार जातकीर परत तापयले ना सत्कार तसं घरा कडचेंय वातावरण तशें आमकां फेवरेबल फेवरेबल आशिल्लें तशें कोंकणी मराठी किंवा मर्जर जाय अशें म्हणपी आशिल्लें समाव घरा कडेन सोयऱ्यां मदीं मात न्ही भाई सामको वादी हांव जाला वादी जाला तो कोंकणी घेवन बसला असलें पसून म्हणपी आशिल्लें घरचेंच आं बापूल हे सोयरे लागींचे पयसुल्ले आशिल्ले सोयरे सदांच टेन्शन घेतात अजूनही आसात आजी म्हाका आजी म्हजे विचाराच्या विरोधात गोंय बदल्ले पण सोयरी बदलना म्हणटात सोयरी अशी म्हणना ताजे उपरांत ओपिनियन पोल पळयलो राजभास आंदोलन पळयलें सगळ्यो गजाली पळयल्यो आनी थंयच्यान मागीर ज्ञानपीठ मेरेनचो प्रवास म्हाका हें आसा की ज्ञानपीठ मेळटगीर तुमी पयली मुलाखत आमकां दिल्ली घरा कडेन सो आनी कोंकणी खातीर मेळिल्लें दुसरें ज्ञानपीठ हांव तुमकां दोनूय मुमेंट्सांचेर मुद्दम व्हरता कारण आमचे खातीर हें खूब म्हत्वाचें म्हळ्यार रविंद्र बाबाक जेन्ना ज्ञानपीठ मेळ्ळें तेन्ना तुमच्यो भावना कितें आशिल्ल्यो आनी स्वताक मेळ्ळें तेन्ना कितें आशिल्लें आयलो हय तेन्ना उलयलें आनी अनफॉर्चुनेटली रविंद बाब उलयताले तें समजनाशिल्लें म्हणटकीर म्हाका तें लक्षांत येना फुडें हांवें कितें करप रविंद बाबाचें आरोग्य बरें नाशिल्लें तेन्ना म्हणटकीर रविंद बाबाक प्रश्न विचारप आनी म्हजे कानां येताले पूण तें मायकार कॅच जायनाशिल्लें हांव रविंद बाबा तुमी अशें म्हणला न्ही अशें म्हणत आनी ते लोकां कडेन पावोवप म्हाका अजून याद आसली तर दोनी म्हाका मुमेंट सांगात की जेन्ना कोंकणीक पयली ज्ञानपीठ मेळ्ळें तेन्नाच्यो भावना आनी मागीर स्वताक मेळ्ळें तेन्नाच्यो भावना आनी खंयचो खीण तुमकां चड म्हत्वाचो दिसता म्हाका दिसता म्हाका रविंद बाबा मेळ्ळें तेन्ना चड आनंद जाल्लो की कोंकणीक पयलें आशिल्लें खूब आनंद जालो आनी कशें हांवें हांव तेन्ना म्हाका याद जाता इफ्फी आशिल्ली इफ्फी चलताली आनी हांव इफ्फी खातीर म्हगे गाडी घेवन वतालो एकलो आशिल्लो गाडयेंत आनी म्हाका सारको गोमेकू GMC कडेन पावतकीच म्हाका प्रशांतीनो फोन आयलो आनी प्रशांतीन सांगलें भाई गूड न्यूज आयकल्या हांवें ना कितें रविंद बाबाक ज्ञानपीठ मेळ्ळें हांव सांगता आय डोंट नो हांवें कशें मोटरीचेर काबू दवरलो पूण हांव तसोच मडगांव पणजे आयलो पणजे आयलो रोखडोच संदेशालो फोन आयलो भाई रविंद बाबाची मुलाखत घेवपाक जाय तूं येता हांवें सांगलें ही संदी कोण सोडटलो आनी हांव रविंद बाबाक पयलीं सांगलें आनी रविंद बाबाची परिमाण हें घेवचें पडटा न्ही तुगे मुलाखत कोण घेतलो कित्याक रविंद बाबा येदो व्हडलो लेखक रविंद बाबान एक्सेप्ट केलें किंवां म्हजें नांव सांगलें जायत किंवां मान्य केलें जायत ताजे पयलीं आमचे भितर मातशेशें तिडेल्लें पूण तें अपार्ट रविंद आमी ते पर्सनली घेवन बसनाशिल्ले वाद वेगळो वेगळो आशिल्लो पूण त्या दिसा रविंद बाबाची मुलाखत घेवपाची संद म्हाका प्रुडंटानूच दिली म्हणया आनी अजुनूय हांव विसरचो ना तो दीस ताजे नंतर म्हाका जेन्ना अवॉर्ड मेळ्ळें तेन्ना तें इट वॉज अनएक्सपेक्टेड पूण एक पाटी मेळ्ळो न्ही तें मेळूं येता आतां फाली समजा इतली वर्सांनी मेळ्ळें पूण म्हाका मेळत हांवें धरूं नाशिल्लें कित्याक ताजें कारण आसा हांव ज्ञानपीठाच्या लोकल समिती आसता भाशा समिती ताजेर आशिल्लो आनी आमी नांव दिवपाचें आसतात आमी नांव धाडटाले अशें धरनाशिल्लें की कितेंय आमकां मेळटलें म्हणून पूण पुंडलीक बाबाचें नांव धाडप महाबळेश्वर सैलाचें नांव धाडप रविंद बाबाचें तर हांव सातत्यान धाडटालो इतलें की म्हाका एक दीस रविंद ज्ञानपीठांतल्यान फोन आयलो की तुमी रविंद बाबाचें नांव धाडटात आमकांय दिसता तांकां पूण तांचे विशीं कांयच मेळना कित्याक वन रिजन याद धरात तुमी बी रविंद्र बाब एक व्हड लेखक फक्त कोंकणींत बरयतालो मराठींतूय बरयतालो पूण तो ट्रान्सलेट जावन इंग्लिशीन गेलो ना हिंदीन गेलो ना तें नुकसान व्हडलें जालें आमचें म्हणटकीर म्हाकाय जेन्ना तांणी सांगलें आमकां कांयच मेळना तांगेलें
कुछ तो उपलब्ध करिए. मागीर हांवें माधवीक सांगलें, आगो माधवी अशें अशें जालां. माधवीन मागीर जयंतरावाक सांगलें, हांव एक चेन सांगता सगळी. आनी मागीर माधवी इन्सिस्टेड डॅट ही तागेली हिंदीन एक पुस्तक येवपाक जाय, म्हणजे पतझड की ते एक पुस्तक आयलें, तांगेले निबंधाचो अनुवाद जावन पुस्तक आयलें. तें पुस्तक आनीक इंग्लिशीनी तागेले दोन चार लेख मागून घेतले, घेवचे पडले. हे तांचे बद्दल कोणी तरी कळपाक जाय लोकांक. आनी त्या समितीचेर जे आसतात ते व्हडले विद्वान आसतात, साऊथ इंडियन आसतात, नॉर्थ इंडियन आसतात. पूण ही दोनूय पुस्तकां पावली आनी थंय रेवण बाबाचें कौतूक जालें, ताका अवॉर्ड मेळ्ळें. म्हणजे वेळार हांव कमिटीचे आशिल्लो, म्हणटकीर म्हाका एक दीस फोन आयलो ज्ञानपीठांतल्यान, मावजोजी आप बहुत सालों से आपका टर्म हो गया, अभी आप रिटायर होइए. हाँ हांव रिटायर जालें म्हगेलें. ना मदींच म्हजें नांव काडून उडयलें, म्हाकाय कळूना. मागीर म्हाका एक दीस हांव विचारलें, म्हाका मागीर बाकी कडेन राव म्हणटात. कित्याक हांव सांगता सरस्वती सम्मान सारख्या पुरस्काराक फायनल कमिटीचेर हांव आसतालो. कितले वर्सां रिपीट केलें तांणी, 3 वर्सांचो टर्म आसल्यार म्हाका 6 वर्सां दिलीं. कित्याक काय म्हळ्यार हांव इम्पार्शली म्हगेलें मत सांगता आनी कोणाची पर्वा करना, हें तांणी पळयलें. ताका लागून म्हाका ती रिस्पेक्ट आशिल्लो. म्हणटकीर हांव मागीर म्हाका पयल्या फाटी तुमी भायर सर सांगता की भायर सर म्हणटा म्हण. मागीर ताणें म्हाका इनडायरेक्ट म्हणजे कानार घालें, नाही आपका नाम बार बार आ रहा है लेकिन कमिटी पे आप हैं तो हम कंसिडर नहीं कर सकते. ह्या खबरेक 8 वर्सां जालीं, हे खबरेक 7-8 वर्सां जालीं, 8 चड जातलीं. म्हणटकीर हांव तें विसरुनय गेल्लो. पूण म्हाका जेन्ना अवॉर्ड मेळ्ळें म्हूण सांगलें, म्हाका खरें दिसलें ना. आनी रविंद्र बाबा मेळ्ळो तेन्ना जाल्लो आनंद जाल्लो, ताजो एक पयलेपणाचो एक वेगळो आनंद आशिल्लो. ह्या खेपेक मेळ्ळो तो आनंद जालोच. ऑफकोर्स सबंद भारतांतले नंबर 1 साहित्यकाराचे हे अशें भाग्य लागता त्या कामाक. हांव म्हजे भशेन म्हजे इतले की म्हजे परस बरे आनी लेखक नात म्हणून म्हाका दिलें अशें न्ही तें. पूण ती प्रक्रिया पळय आसा, तो प्रोसेस आसा सिलेक्ट करपाचो, खूब हें आसता म्हणपाक गेल्यार खूब कठीण आसता तांचे खातीर. झिरोईन ऑन 1 पर्सन इज व्हेरी डिफिकल्ट. भाई म्हाका मुद्दम ही गजाल तुम्ही एक म्हणजे प्रुडंटाची गजाल बरी सांगली की जेन्ना रवींद्र बाबाक ज्ञानपीठ मेळ्ळें तेन्ना तुम्ही मुलाखत घेतिल्ली, नेक्स्ट ज्ञानपीठ तुमकां मेळ्ळें आणि तेन्नाय पहिली मुलाखत तुमची प्रुडंटाचेरच जाल्ली. म्हाका मुद्दम एक ट्रान्सलेशनाचो तुम्ही इशू काढलो म्हणून बिफोर वी ओपन इट फॉर देम. एक खंत आसा की दामोदर मावजो इज मोर सेलिब्रेटेड इन अदर लँग्वेजीस, वी सेलिब्रेट यू, बट हांव इन टर्म्स ऑफ नंबर्स म्हणटा दॅट बिकॉज ऑफ ट्रान्सलेशन यू आर मोर सेलिब्रेटेड इन अदर लँग्वेजीस देन यू आर सेलिब्रेटेड हियर. ही खंत आसा ना? खंत कसली? पळय हांव कोंकणीन कित्याक बरयतां, म्हाका मराठीन बरोवपाक येता, म्हाका इंग्लिशीन बरोवपाक येता, म्हाका हिंदीनूय प्रयत्न केल्यार बरें बरोवपाक येता. पूण एक म्हणजे म्हजी लागणूक, आय ओ टू माय लँग्वेज पयलें. दुसरें आय कॅन बेस्ट एक्सप्रेस इन माय लँग्वेज. म्हजी भास खंयची? म्हणजे पोटाची न्ही, काळजाची भास. ही काळजाची भास म्हगेली कोंकणी. म्हणजे कोंकणीतल्यान जितली बरी अभिव्यक्त करपाक जाता तितली बरी म्हज्यान बाकीच्यान जायना. म्हणटकीर हांव अजुनूय बी टायम्सा खातीर इंग्लिशीन लेख बरयतां, कोणें मराठीन मागल्यार मराठीनूय लेख बरयतां. पूण म्हगेलें क्रिएटीव रायटींग जें आसा, कथालेखन, कादंबरी लेखन, हे फकत कोंकणीन. केन्नाच अजून पर्यंत हांवें मराठी. एक गजाल मान्य केला की ट्रान्सलेशन जावप हे अत्यंत खूब गरजेचे. हांव तेच सांगपाक येतालो. म्हणजे हांव जे बरयतां ते कोंकणीन बरयतां, पूण म्हगेले अनुवाद जावन जेन्ना भायर वता ते कोंकणीचे लेखक कितले, वाचक कितले आसतले, कोंकणी उलोवपी गोंयांत, हांव देवनागरी वाचपी कितले, परतून ते म्हणजे कोंकणी उलोवपी खूब आसात पूण देवनागरी वाचपी थोडे. तातूंत भितर सगळींच पुस्तकां सगळेंच वाचतात म्हणून ना, म्हणटकीर वाचक वर्ग लिमिटेड. पूण द मोमेंट म्हगेली एखादी कथा किंवा कादंबरी जेन्ना ट्रान्सलेट जावन इंग्लिशीन वता, हिंदीन वता, इवन मराठीन वता किंवा कन्नड भाशेन वता, तेन्ना तो वाचक वर्ग व्हडलो आसता. रिडरशीप जी आसा इंग्लिशीची ती यू कॅन से इन मिलियन्स, वेरज मराठीन जर एक कादंबरी गेली की कांय हजार लोक वाचतात, कन्नडांनी तशेंच. पूण कोंकणीन बरयतकीच कांय 100, 150, 200, 500, 600 इतले वाचतात. कार्मेलीन म्हगेली जेन्ना
1100 प्रती पहिली छापिल्ल्यो त्यो सोंपपाक 10 वर्सां 15 वर्सां लागलीं, काय 20 वर्सां लागलीं खबर ना, पूण ते निमाणे कडेन पसून दुसरी आवृत्ती काडना ताजी कारणूय सांगता. रविंद्र बाब आनी सुमंत बाब हे ताजे फाटलो ब्रेन, तांचे म्हणणे आशिल्ले त्याच पुस्तकाची अनेक आवृत्ती काडचे परस नवी पुस्तक काडया, तूं नवी पुस्तक दे आमकां. तातूंत दोन जाताले गजाली, एक तेच पुस्तक परतून काडचे परस नवी पुस्तक कोंकणीक मेळटालें आनी लेखकाक नवी पुस्तक बरोवपाची उमेद मेळटाली म्हणून ते तशें केल्लें. म्हणटकीच पण जेन्ना कार्मेल इंग्लिशीन गेले तेन्ना मागीर कितें जालें, नंबर्स एक यादी जाता तूं सांगता. हय, जेन्ना कोंकणी पुस्तकां बाकी भाशांतली कोंकणी येवपाक लागली आनी कोंकणींतली भायर वचनात अशें लोकांचें दिसपाक लागलें आनीक ताजेर टिकाय जावपाक लागली. आनी जेन्ना रोमीवाले, म्हणजे हांव रोमीवाले म्हणपाक म्हाका आवडना, पूण रोमी स्क्रिप्टान बरोवपी जे लोक आसात तांकां दिसतालें आपल्याचें अन्याय जाता. तांणी एक आर्टिकल बरयलें आनी ते रिद्वार फालेर तेन्ना सेंट्रलाक मिनिस्टर आशिल्लो, केंद्रीय मंत्री एदवार्द फालेराक बी तेणी पिटिशन धाडलें की आमचेर अन्याय जाता आनीक हे देवनागरीन बरयतात तांगेली पुस्तकां करतात आनी थंय गुड्ड्याक पडिल्लीं आसतात म्हणून, ताजे खपनात म्हणून, आनी आमकां मात कांयच संदी दिनात, अशे तरेचें एक पत्र आशिल्लें. ते हाणें एदवार्द फालेरान साहित्य अकादमीक अप्रोच केलो, जालो अध्यक्षान ताका सांगलें आनी ताका मेळपाक गेलो, अध्यक्ष मेळपाक गेलो, अध्यक्ष आनी सेक्रेटरी. तर तांणी विचारलें आमची पुस्तकां कितलीं खपतात, कोंकणींतले अनुवाद जाता ती, तांणी जालें कोंकणींतले कार्मेलीन अनुवाद जाला. आमी म्हाकाच खबर नाशिल्ली 5वें एडिशन जाल्लो म्हणून, ताका एडिशन म्हणटात रिप्रिंट म्हणटात, रिप्रिंट हय 5वें रिप्रिंट. तांणी जालें एक प्रिंट कितल्याचो, तर 1800, म्हणजे 9000 पुस्तकां. आय एम टॉकिंग अबावट 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं खबर, 10 वर्सां पयलींची दर्या, तर 10 वर्सां पयलीं 9000-10000 पुस्तकां खपल्यांत पसून म्हाका खबर नाशिल्ली. हे सांगपाची हेतू अनुवाद जातकीच जी पुस्तकां लोकां कडेन पावतात तांकां फरक कळटा. एक पाटी ती इंग्लिशीन गेली की इंग्लिशीन वाचतात ते बाकीच्या भाशांनी बरयतात, तांकां दिसता हे आपली भाशा येवपाक जाय म्हणून, अशे तरेन एक एक भाशा वाडत गेली, चेन ताज्या 14 भाशांनी ती अनुवादीत जावन गेल्या. म्हणटगीर आय एम व्हेरी हॅपी. आनी दुसरी ताजे बरोबर कथाय बी, कथा जेन्ना एक कथा जर इंग्लिशीन गेली की ताजे बरोबर ती इंग्लिशीन वचना फुडें सावथ इंडियन सगळे भाशांनी वता, कन्नड वता, मलयाळम भाशेन, आमगेली तेलुगू भाशेन इमिजिएटली ट्रान्सलेट जावन वता. वेरएज हिंदीन इंग्लिशीन गेल्ली, हिंदीन गेल्ली रोकडी उडिया, असमिया, कश्मीरी सगळे भाशांनी ट्रान्सलेट जावन वता. एक वेगळोच आनंद आसता. वेगवेगळे कडच्यान फोन येतात, वेगवेगळे कडच्यान पत्रां येतात. एक दीस तर म्हाका विचित्र फोन आयलो, आनी व्हेरी इंट्रस्टींग गजाल, म्हाका एक दीस फोन आयलो, तुगेली कथा वाचली आपल्याक खूब आवडली, आपल्याक ती ट्रान्सलेट करपाक तुजे कडेन परमिशन मेळत. हांव म्हणजे दिता, इंग्लिशीन उलयता मनीस, हांवें सांगले खंयचे भाशेन करपाक जाय, तर कोंकणीन करपाक जाय म्हण हो मनीस सांगचो मंगळूरचे सायडीचो. हांवें मागीर बाबा हांवें कोंकणीनूच बरयल्या, ताका खरें दिसना की ताणें वाचतना ती इंग्लिशीन वाचल्या. अशें जे आमचे कोंकणीच लोक जो भायर पाविल्लो आसा तांकांच पासून एक आपलोच हें दर्शन घडूं येता, आपलेंच दर्शन. तांकां खबर आसना आपलो समाजांत कितें चल्लां हें तांकां खबर ना. कितलें अपर चेन्नय आशिल्लो थंय म्हाका कोंकणी लोक मेळ्ळे, तें तांकां खबरूच ना कोंकणींतल्यान साहित्य निर्माण जाता म्हणून. ही हें जें इग्नोरन्स आसा तें पयस वचपाक हे अनुवाद कारण. बिफोर आय ओपन इट फॉर देम, म्हजो लास्ट प्रश्न तुमकां, की ओपिनियन पोल जालो, राजभास आंदोलन जालें, ताजे उपरांत आमी खुबशीं आंदोलनां गोंया भितर पळयलीं. आयज गोंयचो समाज जर पळयलो जाल्यार तुमी हरशीं ऑप्टिमिस्ट, तुमची ऑप्टिमिजम अजून आसा, कारण आज आमी उलयतना कितें उलयतात की भायल्यान येतात लोक हांगा जमनी घेतात, पयर जाता विधानसभा अधिवेशन जाल्यार सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न आशिल्लो की दोंगराचे दोंगर कापतात, गोंयची एक दीस तुमी वायनाड करून उडयतली म्हणून. सामके खरें. आज एड आमकां पळोवपाक मेळटा की रुलर्स ऑफ दिल्ली हॅव कम टू कॉन्कर गोवा म्हणून. एक अशी राज्य ताका ओपिनियन पोलाचो एक वेगळो इतिहास आसा, वेगळो संघर्शाचो इतिहास आसा, लिबरेशनाचो वेगळो इतिहास आसा जो बाकीच्या देशा परस वेगळो. आणि आज आमकां दिसता की आमचेच लोक, आमचोच समाज
खरी कमी पड़ता क्या कि आमचो इतिहास विसरल्यात ताका लागून आमचो भूगोल बदलपाक लागला आणि घडये भविष्यच आमच्या हातात उरचे ना. गजाल खरी. दुर्दैवान आयची पिळगेक काल कित झाले ते सारखे खबर ना. आम्ही इतले झगडले, खूप जणांना दिसता आम्ही कोकणी खातीर झगडले. हय, कोकणी खातीर झगडले. आमकां कोकणी हे आमचे साध्य नाशिल्ले, ते साधन आशिल्ले. जर गोंयकार एक गोंयकार म्हणून अभिमानान तकली वयर काडूंक शकतलो जाल्यार तागेली भास ताजी जेबीर आसूंक जाय, ताजी वाचनांत आसूंक जाय, ताजे लिखाणांत येवपाक जाय. कित्याक ती तुका आयडेंटिटी दिता. तूं एक स्वतंत्र एंटिटी म्हणून स्वतंत्र म्हणून दाखोवपाक शकता. तूं इंग्लीश उलोवपी आनी तूं आज इंग्लीश उलयल्यार गोंयांतय तुका लोक वळखतात. ते तूं इंग्लीश उलयता म्हणून खंय गेल्यात, हांगा गोंयां आयिल्लो बंगाली बी इंग्लीश उलयता, हांगा गोंयां आयिल्लो सावथ इंडियन तामिळी बी इंग्लीश उलयता, आनी गोंयकारूय इंग्लीश उलयता. मागीर आमकां गोंयकार म्हणून कितें आयडेंटिटी आसा? तर आमची भास ही आमकां आयडेंटिटी दिता. म्हाका कोंकणी जाय ती कोंकणी लागून न्ही, कोंकणीन हांव बरयतां म्हणून न्ही, कोंकणी म्हजी भासच. पूण कोंकणी वयर सरची म्हणून हांव हें कर प्रयत्न केलो ना. आमगेले सगळे आमचे जे झूंज मांडिल्ले आमकां कोंकणीक जे स्वतंत्र भास म्हणून जाय आशिल्ली ती एक साधन म्हणून गोंयकारांक वयर काडप, गोंयकारांचो पावंडो वयर काडपा खातीर. आनी आज जर गोंयकार गोंयकार म्हणून आपलें वेगळेपण दाखोवंक शकतात जाल्यार कोंकणीक लागून. आनी कितें वेगळेपण आसा? हांव शर्ट घालतां, हांव पॅण्ट घालतां, तशें महाराष्ट्रांतले घालतात, तशें बंगालांतले घालतात, तशेंच मद्रासचे घालतात. आमची जिबे जी भास आसा ती आमकां आमची अस्मिताय आमची वेगळेपण आमकां दाखयता. बंगाली मनीस बंगलाच उलयता. एकूय बंगाली मनीस आपल्या भितर केदोय व्हडलो लेखक असो मागीर तो इंग्लिशीन बरोवपी आसत, पूण घरा कडेन आपल्या भुरग्यां बायल भुरग्यां बरोबर शेजाऱ्यां बरोबर फक्त अमिताभ घोष येदो व्हडलो लेखक, इंग्लिशी लेखक, अमेरिकेंत रावता, पूण गोंयां येतकीच तो फक्त बंगला उलयता. गोंयां म्हणजे सॉरी बंगला येतकीच फक्त बंगाली उलयता. हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. पंजाबी मनीस दोन जाण एकठांय येतकीर पंजाबीच उलयतात. कित्याक आमी खंय चुकले? मागीर आज जेन्ना हांव तुका प्रश्न विचारता हो संघर्श एक नवीन संघर्श दिश्टी पडटा ताचें उत्तर सांपडलें. ताचें कारण आमचे मदले कांय लोकांक दिसलें आमी कोंकणी खातीर झगडटाले, कोंकणी राजभास जाली, आमी जिखले जाल्यात बसपाचें. ही एक वृत्ती जी आमची मदीं आसा ती एक चुकली. आमकां घटक राज्य जाय आशिल्लें कित्या खातीर? आमचे पयलीं जर आमी समजा फाल्यां मर्जर जाल्ले महाराष्ट्रांत जाल्यार आमी एक तालुको महाराष्ट्राचो जातले आशिल्ले. आनी महाराष्ट्रांतले सगळे आमचे निर्णय जे आसात राजकीय निर्णय ते आमकां मुंबय रावन ते घेतले आशिल्ले. आनी ते थंय जर 100 लोक आसा तातूंतले दोग जाण चोग जाण गोंयकार आसता आशिल्ले, आनी ते 100-200 लोकां मदीं आमचो आवाज लोकां कडेन पावचो नाशिल्लो. म्हणटकीर आमचे राज्य एक दुर्दैवाची गजाल सांगता, तुमचे लक्षांत येवपाक जाय म्हणून सांगता. आज मेरेन आमचो इतिहास जर पळयलो, लिबरेशन जायी मेरेनचो इतिहास पळयलो, जाल्यार एकाय गोंयकारान गोंयचेर राज्य केल्लें ना. सगळीं भायल्यान येवन तांणी राज्य केलां. शिलाहारा आसूं, कदंबा आसूं, आदिलशाही आसूं, गोंयकारांनी गोंयकारांचें राज्य केल्लें ना. ताका लागून आमकां राजभास मेळना. केन्ना देवगिरीच्या यादवांनी राज्य केलें तेन्ना तांगेली मराठी आशिल्ली, कदंबांनी केलें तेन्ना कन्नड आशिल्ली. प्रत्येकान आदिलशाही केलो तांणी आपली उर्दू वापरली. प्रत्येकान आपआपली भाशा ही राजभाशा केली तांच्या डॉक्युमेंटा खातीर. कोंकणी राज्य मनशान राज्य केलें ना म्हणून आमचे कडेन कोंकणी राजभास जावपाक पावली नाशिल्ली. जेन्ना स्वतंत्र जालें तेन्ना खऱ्या अर्थान राज्य गोंयकारांच्या हातांत आयलें. पूण दुर्दैवान आमी ताजो फायदो घेवंक पावले नात. थोडेशे ग्रीड जी आमकां जी हें आसा, ग्रीडच म्हणी येता का आनी कितें म्हणटलो, म्हणजे आमचे स्वार्थ आसतात, आमची पोट भरनात बेगीन, आमकां हें जाय तें जाय आनी तेंय जाय, ही जी वृत्ती आसा ती राजकारणी लोकां मदीं. ताका लागून आज राजकारण म्हणजे पसर जाला, पसरकार जाल्या. हे सगळे आपल्याले खंयच्यान वाडोवपाक मेळटा तें पळयतात. दुर्दैव आमचें कारण आमी तांचेर चॅक दवरपाक पावले नात. एक वर्स एक तेंपार हांव सॉरी मातसो पयस पावतां. एक वेळार आमी काँग्रेसीक भितर सरले, तेन्ना काँग्रेस राज्य आशिल्लें म्हणून आमी काँग्रेसी म्हाका जाल्यार पॉलिटिक्सांत कसलोच इंट्रस्ट नाशिल्लो. पूण पॉलिटिक्साचेर नदर दवरून आसताले. आमकां सांगलें की तुमी येया भितर. आनी आमी विचार केलो, आमी आशिल्ले खूब जाणां, उदय बाब आशिल्लो, पुंडलीक नायक आशिल्लो. आमी विचार केलो आमी जर काँग्रेसी भितर सरले
जाल्यार आमी एक प्रेशर ग्रूप म्हणून तांचेर, आमकां सत्ते नाकाशिल्ली, आमकां मिनिस्ट्री नाकाशिल्ली, पूण भितर रावन आमी तांचेर एक प्रेशर ग्रूप म्हणून वावरूंक शकतले आनी तांकां आमकां जाय तशें गोंयकारांक बऱ्याक पडटलें तें डिसिजन घेवपाक आमी तांकां भाग पडटले अशें दिशिल्लें. पूण दुर्दैवान आमी आमी पळयलें थंय आमकां कांयच चुकून मोल दिनात, तांकां आमी थंय नाकात म्हणून लक्षांत आयलें म्हणून आमी भायर सरले. तुमकां खबर आसल्यार हांव नकळो उदयबाब एका काळार लोकांचो प्रतिनिधी म्हणून विधानसभेंत पाविल्लो, गाजयली विधानसभा, इतली गाजयली की प्रत्येक दिसा पेपर उगडल्यार तुमकां फक्त उदयबाबाचें नांव दिसतालें आनी ते उदयबाबा कडेन सल्लोय घेताले आनी ताजो विरोधी सोंसताले. उदयबाब फक्त गोंयच्या गोंयाक कितें बरें तेंच थंय मांडटालो. आमदार जाले उदयबाब, ताजे कारण तेंच. उदयबाब मागीर नाका लागून जालो तांकां. उदयबाबा जर दुसरो टर्म दिलो आनी जो जर काँग्रेसीचो म्हणून आयिल्लो जाल्यार तो मंत्री जातलो आसलो. मागीर राजकारण आयलें, मागीर तांकां स्वार्थ उरले, तांकां तो उदयबाब आयल्यार आमचीच संदी वतली. हें जें राजकारण आसा, लोकूय मातशी पसरकार जाले अशें दिसता तुमकां, जाल्यार प्रत्येक आपलो फायदो जाय. नाल्यार एक जस्ट इमेजीन, आतां तुमी सांगता, तुमी जर योग्य तरेन विचार करपाक लागले जाल्यार आमकां गोंयकारांक फुडें बरो फुडार आसा, ना जाल्यार ना. आतां राज वेचून येतात, तुमी बरे उमेदीन तुमचें मत तांकां घालतात, तुमकां पोलसांक कितें पडटलें म्हणून तुमी मत दिनात. जावं तर ना जाल्यार आमी दितात न्ही मत. मत दिवन जो वेचून आयिल्लो आसता तो समजा एका पार्टीचो आसलो, तागेली एक विशिश्ट आयडियोलॉजी आसता, आमकां खबर आसता हो आमचे पार्टीचो म्हणजे हो अमके विचाराचो, त्या पार्टीचो ताजे विचार वेगळे. पूण हो रात्यात उठून तेवटेन वता आनी आमी कांयच म्हणनात. ताचें कारण आमची लोकांची वृत्ती ही ग्रिडी जाल्या. म्हाका ताजे कडच्यान कितेंय मेळटलें म्हणून आमी सगळे सोसून घेतात. आमी सोसून घेतात ते आमी पातकी. आमची इंग्लिशीन एक म्हणणें आसा, पीपल गॅट द गव्हर्नमेंट दे डिजर्व. आमकां जे डिजर्व आसा कित्याक आमची लायकी ती म्हणून आमकां ते मेळटात. आमी जर आमची विचार करपाची स्टँडर्ड वाडयलो आनी आमची अपेक्षा बरी दवरल्यो, आमी जर खरेंच फाल्यां कोणें 1000 दिले आनी 2000 दिले पसून आमी वत ताका जाय ते दिवचे ना, आमकां जाय ताका दितले म्हणून, जाल्यार आमकां बरी राज्यकर्ते मेळूं येतात, तें मेळपाक जाय. या आतां आय विल ओपन इट टू यू, मायक आहा तुमचे कडेन. पयलो प्रश्न कोण विचारता? नमस्कार भाई. आतांच उलोवपा भितर कोंकणी चळवळ, बोली हे मुद्दे येवन गेले आनी कोंकणी प्रजेच्या आवाजाचे तुमी एक निमंत्रक आशिल्ले, एक सदस्य आशिल्ले, चळवळक आशिल्ले. हांवें एक गजाल वाचिल्ली की सांग्यार एक वेळार सभा चलताली आनी कोंकणी हो विशय चालू आसताना एकल्यान सकयल्यान प्रश्न केल्लो की तुमी जी कोंकणी उलयतात ती खंयची लिपींतली, आनी एका क्रिस्तांव भावान जाप दिल्ली की उलोवपाक लिपी लागना म्हणून. पूण अधिवेशन कालूच सोंपलां आनी जायत्या पंचायतींनी रोमी लिपी ही राजभास तिका अंतर्गत घेवची, तिका मान्यताय दिवची असो एक प्रश्न परत परत येता. काल भाशा मंडळांनी बी ते विशीं आपलें मत मांडलां. एक लेखक आनी कोंकणीक राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार पावोवपी म्हणून तुमचे कडल्यान ह्या विशया कडेन तुमी कशें पळयतात? एक्चुली दुर्दैव म्हणजे ते खरें सांगपाक म्हणजे आयचो हो एपिसोड जो आसा तो त्याच खातीर आयोजीत केल्लो आसा अशें म्हाका संयोजकांनी सांगलें. आमकां फाटलो इतिहास खबर आसना आनी कांय वर्सांनी आमी परतून एक मुद्दो काडटात जो ऑलरेडी सेटल जाला. दुर्दैवाची गजाल म्हळ्यार जें आंदोलन इतली वर्सां चल म्हणजे 555 दीस चल्लें, आतां कोण म्हणटलो 555 दीस सामके कितलेशे लोकांनी जीव पासून दिवचो पडलो आनी ह्या आंदोलनाचो लिपीचो प्रश्नूच आयलो ना अशें जावं येता ना. बरें, लिपीचो प्रश्न आयिल्लो तो आडनदर करून बील पास करूं येता ना, म्हणटकीच कित्याक हें आज उलयतात? तेन्ना तांकां फाटलें कांयच खबर ना. आतां कोंकणी राजभास जाल्या, कोंकणी इन देवनागरी स्क्रिप्ट, हें देवनागरी स्क्रिप्ट कित्याक घालचें पडलें कोणाक खबर ना, कोण विचारूच करना हें कित्याक घालचें पडलें. दुसरें, बील ड्राफ्ट करपी गोंयकार नाशिल्ले, ते दिल्लीच्यान आयिल्ले आर्यल भाटिया आशिल्लो आनी चिंतामणी पाणीग्रही आशिल्लो, पूण आर्यल भाटिया त्या हिसा भितर आशिल्लो आनी ते ड्राफ्ट करतना हांव भायर बशिल्लो आशिल्लो, म्हाका सुरूच लागून दिलें ना. पूण डॉक्टर विल्फ्रेड डिसुजा थंय आशिल्लो. विल्फ्रेड डिसुजा जेन्ना जेन्ना स्क्रिप्टाचो इश्यू येतालो तेन्ना तेन्ना ठाम सांगतालो आमकां कांयच बदलपाचें ना, कोंकणी ही देवनागरीन जातली आनी आमी खंयच्याच परिस्थितींत रोमीक विरोध करनात म्हणून, आनी आजय विरोध करनात.
भाषामंडळान तो स्टँड घेतला. हांव जेन्ना भाषामंडळाचो अध्यक्ष आशिल्लो तेन्नाय बी आम्ही खंयच्याच परिस्थितीत रोमी जे बरयतात तांचेर अन्याय जावपाक दिलो ना. पूण एक याद धरपाक जाय, चार लिपींनी कोंकणी आनी कोंकणी ही फक्त देवनागरी रोमीन बरयनात, ती मलयाळी मलयाळम भाशेनी लिपीन बरोवपी आसात, कन्नड लिपींनी बरोवपी आसात. काल पर्यंत पेर्सो अरेबीक लिपीन बरयताले आनी बंद केलें. चडशे तांगेले एक तर तांणी कोंकणीच सोडून दिली नाजाल्यार दुसरे स्क्रिप्टाचेर देवनागरी कडेन आयले. आतां मलयाळम तांणी कॉन्शियस एफर्ट करून लोकां मदीं मत परिवर्तन घडोवन हाडून ते आतां देवनागरी वापरतात. कर्नाटकांत कॉन्शियस एफर्ट जाता स्क्रिप्टाचो इश्यू पॉलिटिसायज जावचो न्ही म्हणून. जे लोक सदांच बरयत आयल्यात कन्नड लिपीन कोंकणी बरयतात ते कन्नड लिपीन बरोवपाक तांकां कोण आडखळ करना. पूण जे स्कुलांत शिकोवपाक वतात तांकां सांगतात तुमी देवनागरीन शिकात, आमकां हिंदीक बऱ्याक पडटलें आनी कोंकणी बी आमकां मेन स्ट्रीम जावपाक पावतली. आज जर आमी हांवें बरयलें कोंकणीन बरयलें देवनागरीन बरयलें आनी रोमीन जर वाचपी आसा तांकां जर तें वाचूंक पावलें ना, दुर्दैव म्हजें की हांवें इतले उमेदीन कोंकणीन बरें साहित्य म्हणून रचलें आनी त्या लोकां कडेन पावना. एक काळ आशिल्लो फादर फ्रेडी मुद्दम घरा कडेन येतालो, भाई तुगेली एक कथा आसल्या दी आपूण ती रोमीन करता आनी गुलाबाचेर छापता म्हूण सांगपाक. कित्याक लोकांची अभिरुची वाडची. हांव बरें तें व्हडलें क्लासीक म्हणून सांगना हांव, पूण ताका दिसतालें लोकांची रोमीन जे बरयतात तांची अभिरुची वाडची, तांकां बरो दर्जाचें साहित्य म्हळ्यार कितें तें कळचें म्हणून ते बऱ्यांतलें बरें साहित्य कोंकणींतलें वेचून काडटाले आनी तातूंत तें लिप्यंतर करून लोकां मेरेन पावयताले. तो काळ गेलो. आज हांगे आतां जे मागतात तांकां खबर ना. रोमी लिपीक कोंकणी देवनागरी कित्याक घालचें पडलें तें सांगता. तुमकां खबर नासतरी कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया तातूंत संविधानांत हिंदी शॅल बी द यूज बी वील बी यूज फॉर ऑफिशियल पर्पजीस म्हणला. आनी तातूंत म्हणलां हिंदी इन देवनागरी स्क्रिप्ट. आतां हिंदी बरयतले त्या हे संविधानाची खबर, हे आमचे गोंय स्वतंत्र जावची कितले वर्सां पयलींचे, तातूंत कित्याक घालचें पडलें हिंदी इन देवनागरी स्क्रिप्ट म्हणून. ताजे फाटलें कारण आसा, रिजन आसा. समजा फाल्यां तमिळनाडूच्या एक मनशान मुद्दम चिडावपा खातीर बरयलें तमीळ स्क्रिप्टान हिंदी भाशेन बरयलें, कित्याक कोंकणी भास हांव जशी हांव देवनागरीन बरयतां तशें हांगा रोमीन बरोवपी आसात, तशें कन्नड लिपीन बरोवपी आसात, मलयाळम लिपीन बरोवपी आसा, फाल्यां ती तेलुगू लिपीनूय बरोवपा जाता आनी तमीळ लिपीन जर बरयली हिंदी आनी तांकां धाडलें आनी सरकारान सांगलें ना हें आमकां कळना म्हणून, मागीर तो फाल्यां कोर्टांत वचूंक शकता. हांवें हिंदीन बरयलां, हांवें वाचून पळय, ताका वाचूं येना कितें, स्क्रिप्ट वाचूं येना, भाशा कळटा. म्हणटकीच हो प्रश्न सुटाव जावचो म्हणून त्या काळार जेन्ना आंबेडकर आनी कंपनी जाणी बशिल्ले तांणी तो विचार करूनच हें घाला की हिंदी इन देवनागरी स्क्रिप्ट शाल बी यूज फॉर अशें. म्हणजे आमी तेंच केलां, आमी वेगळें कांय केलें ना. आनी ताजे फाटलें हेतू तेंच. जेन्ना इदुवार्द फाले ताजें नांव सांगलें आमी, तो साहित्य अकादमीच्या अध्यक्षाक मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें वाय डोंट यू यूज रोमन स्क्रिप्ट. आनी ताणें सांगलें ताका वॉट अबावट स्क्रिप्ट कन्नड, ताकाय डिमांड आसा. ताणें सांगलें ऑल्सो दॅट. ताणें सांगलें बरें आसा, यू डू वन थींग. आमचे कडेन जेन्ना पुस्तकां येतात तेन्ना ज्युरी बसयता आमी, आनी ज्युरी फक्त 5 जाणांची आसना, ताजी पयलीं 15 जाणां कडच्यान मागयतात, ताजे पयलीं 10 लोकां कडच्यान मागयतात. हे सगळे तिनूय स्क्रिप्ट जाणें जाल्ले, इवन रोमी आनी देवनागरी जाणें जाल्ले आपल्याक ज्युरी मेंबर दी. जे जीं पुस्तकां येतात 50 पुस्तकां, ती 50 पुस्तकां बसून वाचतले आनी आपलो निर्णय दितले. एदवार्ड फाले चाट पडलो. ताणें सांगलें अशें आमचे कडेन लोक नात. तोच प्रश्न म्हळ्यार तुमच्याच एकल्याचो न्ही, तो सिंधीचोय आसा, तो बाकीचेय मैथिलीचोय आसा. अशे तरेन ताणें हें करून दिलें, हांव एग्जाम्पल दिवन सांगली. तेन्ना हातूंतल्यान वाट हीच की वी हॅव टू कन्सिडर वन स्क्रिप्ट. म्हणटकीर वो दुर्दैवान म्हणटा की इतिहास खबर नासतना जेन्ना एक्झॅक्टली तेच आमी परत परत जेन्ना तुगेलें हें करतात एक्झॅक्टली तेन्ना ताजे फक्त पॉलिटिसायजेशन जाता, तातूंतल्यान भाशाय मुखार वचना आनी संस्कृती मुखार वचना. आज जे मागतात न्ही दुर्दैवाची गजाल. पयर हांवें एक स्टेटमेंट वाचलो, रोमी कोंकणीक
मायनॉरिटी लँग्वेज म्हणून मान्यता द्या म्हणून. अरे रोमी लिपी ही लँग्वेज, कोकणी ही लँग्वेज, रोमी ही लिपी. हांव फाली समज शर्ट पॅन्ट घालपासून कुर्ता घालो म्हणून हांव वेगळो जातलो? हांव भितरलो एकच उरतलो न्ही. एनी वे नेक्स्ट क्वेश्चन. आणि जात तितले पॉलिटिक्स नाका, म्हणजे पॉलिटिक्स नाका असे त्यांनी हा म्हणजे हो प्रश्न सुटलो आणि पुढे या. नमस्कार भाई. सगळ्यात पहिली म्हणल्यावर प्रुडंट मीडियान आमकां हांगा आपयले म्हणून त्यांचे खूप खूप उपकार. तुम्ही आयले म्हणून आम्ही उपकारी. तर भाई, तुमचे साहित्य जेव्हा वाचता त्यांना तातूंत सामाजिक एकवट मुखेलपणान दिसून येता. आणि ताचे एक उदाहरण म्हणल्यार तुमची बर्गर ही कथा, आणि ती म्हाका खूप आवडटा ती कथा. आणि आताच्या आमचे भारताची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार अशा साहित्याची वा अशा कथांची गरज असा असे म्हाका दिसता. तर युवा लेखक जर अशी कथा व असे साहित्य बरोवपाक सोदता जाल्यार ताणें किदें करपाक जाय अशें तुमकां दिसता? बरोवपाक सोदता जाल्यार सामकें सोंपें, बरोवपाक सुरवात करपाची. म्हाका एम टी वासुदेवन नायर हो एक व्हडलो ज्ञानपीठ अवॉर्डी ताणें सांगिल्लें, ताका खंय कोणें विचारलें हाव टू रायट ए गूड शॉर्ट स्टोरी, ताणें सांगलें वेरी सिंपल, जस्ट रायट ए गूड शॉर्ट स्टोरी. पूण म्हगे सांगपाचें म्हणजे प्रयत्न जाय. प्रयत्न अशे रातयान जायनात न्ही, आज तुका दिसलें बरें फाल्यां तुजी कथा बरी जातली अशें ना, पूण प्रयत्न करीत रावपाक जाय आनी तातूंतल्यानच बरे लेखक निर्माण जातले. फक्त जाय ती पयली जिद्द जाय, सुरवात करपाक जाय, सुरवात जावपाक जाय आनी जिद्द जाय सुदारतलो आपूण आनी आपलो आपूणच क्रिटीक जावपाक जाय. तुवें ती बरी तुवें समज कथा बरयली आनी म्हाका दाखयली विचारपाक आयलें, हांव म्हणटलो तुवें वाचल्या की तुवें परतून वाचक म्हूण वाचूंक जाय आनी स्वताची क्रिटीक करपाक जाय. हातूंत कितें चुकलां, कितें जावपाक जाय आशिल्लें आपूण सांगपाक सोदतालें तें सगळें आयलां काय ना, आनी यू वील बी ए गूड रायटर अशें. पूण प्रयत्न जावपाक जाय स्वता सुरवात. खूब इम्पॉर्टंट मंत्रा की स्वता बरयल्लें तें वाचक म्हणून वाचप. हय, तें सांगपाक कळटलें आपणें कितें बरयलें तें. सामकें खरें. बाई, प्रश्न कथेक धरून आसा. तुमची ओड ही एक खूब प्रभावी अशी कथा, ज्यो चडावंत कथा तुमच्यो वाचकांच्या काळजा मेरेन पावता तातूंतलीच एक कथा. सादारण ह्याच विशयाक धरून पश्चितापाक म्हारग ही एक कथा आसा. हांव विशय एक म्हणटना कथानक एक म्हणना, कथानक वेगळें आसा, संदर्भ वेगळो येता, आशय वेगळो येता, तरी खंय तरी कथा बिजाचें जें मुळावण आसा दोनी कथेचें तें एक वाचक म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी एक कडेन वता. इवन चंदर हें पात्र दोनी कथे भितर आसा. जर प्रश्न असो की एकच कथा बिजाचेर दोन कथा मांडच्यो अशें कथाकाराक केन्ना दिसता? जेन्ना कथा सुचली तेन्ना तातूंत थोडोसो म्हजो अनुभव आशिल्लो. आमगेलीं ल्हान भुरगीं व्हड जातालीं तेन्ना घरांत हेल्प म्हणून आमगे कामाक कोणी भुरगें आसतालें, त्या भुरगें आमकां इतलें लागीं येतालें की तें आमचेच घरांतलें मेंबर जातालें. आनी एक काळ येतालो जेन्ना ताका आवय बापूय व्हरपाक येतालीं, आतां ताका पुरो आतां सर्वीस केली ती आमी व्हरतात म्हणून. म्हणजे कामाचे निमतान आमगेर पाविल्लीं भुरगें ल्हानाचें आमच्या भुरग्यां बरोबर ल्हानाची व्हड जाता आनी वता तेन्ना कितें भोगता तें कळटा. आनी आमची चली जेन्ना लग्न जावन दुसरे कडेन वता आनी ती बायटरा घरा येता तेन्ना आमकां कसो आनंद जाता. एग्जॅक्ट सेम फिलींग आय फेल्ट जें आमचें कामाचें भुरगें लग्न जावन वता, लग्न जावपाक म्हूण वता आनी लग्न जावतकीच आमगेर परतें येता तेन्ना आमचेच चली आमकां मेळपाक आयलां असो एक आनंद आसता, कळना. हें ताजे कडेन जेन्ना तूं आयडेंटिफाय जाता तेन्ना तें कळटा. ही ओड कथेंतली गजाल जाली. आनीक अशींय भुरगीं जाता, कथा सांगना कित्याक कथा तुमी वाचात तुमी, पश्चातापाक म्हारग म्हणजे आमचींच भुरगीं पयलीं जें कामाक भुरगें आशिल्लें ताचे इतल्या मोगांत पडिल्लीं आसतात की तांकां ताजी सुवात दुसऱ्यान घेतिल्ली आवडना. अशें ही सायकोलॉजी, चायल्ड सायकोलॉजी. म्हाका दिसता हें बी आमी खंय तरी साहित्य संवसार करता करता शिकिल्ल्योच गजाली म्हणजे साहित्यांतल्यान येतात आनी ह्या प्रत्येकाचो अनुभव आसता. पण मेलविनांनी म्हाका तेंच सांगलें दोनी कथा वाचल्यो आनी आपल्याक खूब आवडल्यो म्हूण अशें. पूण ज्यो लोकांक आवडटली म्हूण म्हजे मनाक कितें आशिल्लें, एक कथा धरून त्याच विशयाच्या तें सूत्र धरून
अशी एक सिरीज बरोवची म्हणून. आणि रवींद्र बाबाक ती कल्पना खूप आवडली म्हणून त्यांनी सांगले हो सुरुवात करूया तशी ही आणि ही दोन जणांनी आणि एक आठ सात आठ कथबरे मागीर एक पुस्तक काढया. पण दुर्दैवान किती असा माका जाय म्हणून कथे ना कथेक जाय म्हणून ते माका चूज करतात म्हणतगीर ते थंय मुखार गेले ना. नमस्कार. दर एक लेखकाक वा साहित्यकाराक असे एक आयडेंटिटी असा कवी कथाकार निबंधकार. तर भाई जसे हांवें वाचलां तितून म्हाका दिसलें की तुम्ही एक कथाकार बट तुमकां कथाच हे विषय बरोवपाक कित्याक असो आवडलो आनी कविताकार जावंक शकतालो निबंधकार जावंक शकतालो कादंबरीकार जावंक बट कथाकार अशे ना कित्याक म्हळ्यार अशें. बाकी बाबाक जर बाकी बाबान कादंबरी बरयल्या पण बाकी बाबा कोण कादंबरीकार म्हणून ओळखनात ताका कवी म्हणून ओळखतात. कारण प्रत्येकाचो एक निजाचो स्वभाव असता प्रकृती असता. म्हणजे म्हाका दिसता हांव फिजिकली हांव कथालेखक म्हणजे म्हाका येतनाच कथा येता. जेन्ना कार्मेलीन बरोवपाक घेतली तेन्ना दोन कथा म्हजी तकली आशिल्ल्यो आनी दोनीची फाटभुंय एक आशिल्ली. हांव बरोवपाक बसली एक कथा बरयता बरयता म्हाका दिसलें अरे दुसरी कथा कॅन बी पार्ट ऑफ दीस म्हूण हांवें तशीच दवरली आणि दुसरी बरोवपाक घेतली. मागीर विचार केला अरे दोन्ही एकच कथा तेन्ना व्हड जातली बरी. मागीर म्हाका विचार आयलो की आतां जर हाजेर हांवें अभ्यास केलो इलो चड लोकांक मेळ्ळो आनी समजून घेतलें द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ लायफ इन कुवेट. मागीर हांवें तें कुशीक दवरली आनी मेळ्ळो लोकांक आनी सगळ्यांक मेळून जातकीच जेन्ना म्हाका दिसलें आतां म्हगेलें आयदनां भरलां तेन्ना आतां बेगीन बरोवन काडपाक जाय म्हणून मागीर हांव बसलो आनी ती बरयली. तो अनुभव सगळ्यांकूय येता. बेजिकली हांव शॉर्ट स्टोरी रायटर म्हणून म्हजे कडच्यान कथाच चड बरोवन जातात. आजू अर्थ आनी कितेंय बरोवं ना अशें न्ही बरयलां पूण म्हाका कोणूच फाल्यां कादंबरीकार म्हणचो ना म्हाका कोणूच निबंधकार म्हणचो ना. म्हजे कडेन निबंध खूब आसात पूण हांव फिजिकली कथाकार. आनी म्हाका तुवें एक उतर वापरलें तें म्हाका खूब आवडलें साहित्यकार. खूब जाण साहित्यीक म्हणटात. साहित्यीक हें विशेशण तुगेलो साहित्यीक वावर खूब बरो जाला तुवें साहित्यीक संस्था हें मराठीन साहित्यीक म्हणटात म्हूण आमी म्हणटात अशें जावपाक जायना. आमी आमची सोदून काडपाक जाय कळना साहित्यकार हें उतर परफेक्ट उतर तुवें वापरलें म्हणून तुजें अभिनंदन करता. आनी बाकीच्यांनी तें गिरोवचें कित्याक साहित्यीक म्हणटा तें विशेशण वापरचो. म्हगेलो साहित्यीक वावर हें साहित्यीक जालें पूण हांव साहित्यकार म्हणप म्हणजे हांव म्हाका मातशें वयर काडप हांव लेखक पूण कोणीय जर हांव आतां रवींद्र बाबा हो एक व्हडलो साहित्यकार तागेलो साहित्यीक वावर व्हडलो ताणें साहित्यीक चळवळ चलयली पूण तो एक साहित्यकार हे आम्ही लक्षात दौरूया. तसेच निबंधकार म्हणताना अशी दोन्ही प्रश्न भाई तुमच्या वैयक्तिक जिणेकडे संबंधित असतात. आताच कार्मेलीनाचो विषय आयलो आणि कार्मेलीनाचो शेवट तर सगळ्यांकूच खबर असा कसो वाचता त्यांना राग मानून घेऊचो न्ही पण प्रश्न मातसो संवेदनशील असा की तुमचीच धू एका अमुक पिरायेचेर सावधी वचपाक भायर सरता आणि तुम्ही कार्मेलीन बरयल्ली त्या विषयाकडे तुम्ही एकरूप जाल्ले सो तेन्ना मनात खंयच मात सुद्दां एक भंय नाशिल्लो काय कारण ते बऱ्याच कमी वयाचेर ते एकटे फ्लायटांतल्यान सावदी वचपाक भायर सरता आनी मागीर आमी सावदीतले त्या दीस त्या पुस्तकांत ते सगळें वाचताय बी. मागीर खंयच मनाक ती कार्मेलीनांतली गजाल आनी खंयच ती मनाक एक खंय नाशिल्ले काय एक सेकंड थॉट साहित्याने आपल्या पर्सनल लायफ एक्झॅक्टली कॉन्फ्लिक्ट हो कॉन्फ्लिक्ट आसता तो आमकां वयर येना सुपरफिशियल जायना तो भितर आसता. पूण आतां धुये बद्दल म्हणटलो जाल्यार हांव म्हगेली धूव जेन्ना वचपाक गेली सावदी अरेबिया ती वतनाचो प्रवास तिणें एकलो केलो तो ती परिस्थिती लागून. पूण ती वताली तेन्ना तेगे घोव थंय आशिल्लो ती एकली जर वचपाक गेल्ली जाल्यार घडये म्हज्या मनांत कितें वेगळे विचार येवं येताले. तिका सर्वीस मेळ्ळी म्हूण थंय गेल्ली जाल्यार वेगळी जावं येतालें पूण हांगा ती घोवा बरोबर रावपाक गेल्ली. पूण कार्मेलीनां हीं खूब आसात आमच्या गांवांतलीं म्हणजे ही कादंबरी बरयल्या ती पासून तातूंतली कितलीशींच पात्रां एकठांय करून प्रत्यक्ष पात्र जीं मेळ्ळीं तांचो एकठांय करून हें एक पात्र जालां पूण हीं पात्रां आमची गांवचींच आमची गोंयांतलींच अशें. आनी एक प्रश्न आसा परत वैयक्तीक जिणे कडेन खुबशे विद्यार्थी आसात आनी आयच्या विद्यार्थ्यांची एक गजाल म्हाका खूब ती त्रास करता एज अ शिक्षक म्हणून की खूब बेगीन ती डिप्रेस जातात खूब बेगीन त्यांच्या मदीं निरशेवणी येता आमकां पळोवपाक मेळटा बारीक बारीक गजाली लागून. आणि म्हाका दिसता भाई जितले हांवें वाचलां तुमचे विशीं तुम्ही ब्रेस्ट कॅन्सराचेर जैत जोडलां आणि आज तुम्ही आमच्या मुखार उबे आसात बसल्यात आणि जशें आचार्य सरान सांगले की तुम्ही वयशांचे दिसनात. सो
ह्या गजालींतल्यान तुम्ही आमच्या विद्यार्थ्यांक कशी सकारात्मक तुम्ही सकारात्मकताय त्यांच्या मदीं दाखयतले ऑर दितले तांकां? तांकां जी निरशेणी येता ताचें कारण तांचे सरभोंवतणी जे घडटा ते एक म्हणजे तांचे जे पियर आसात जे बरोबरचे आसात घरांतली पेरंट्स आसात तांचे कडच्यान जर तांकां योग्य तो मेंटल सपोर्ट मेळ्ळो आतां बारावेक भुरगें पेरंटाची अपेक्षा आसता ताका 95-97 पडचे म्हणून पर्संटेज आनी ताका दीस समजा 87 पडली जाल्यार घरा कडेन ताका बापूय कितें म्हणटलो आवय कितें म्हणटली म्हूण टेंशन आसूंक जायना उलट म्हाका कमी पडले आतां हांव आवय म्हऱ्यांत वता तिजे मांडयेर बसतलें आनी आपल्याक सपोर्ट मेळटलो हें अपेक्षा जाय आसली शी वील नेवर गो इन डिप्रेशन पूण जेन्ना घरा कडेन कितें म्हणटली शेजारा लोक कितें म्हणटले हें चेपण आसता तेन्ना मनीस निरशेणी अणभवता म्हाका दिसना हीं भुरग्यांक आतां ताका उपाय एकच हांवें म्हणलो तसो तांकां पियर सपोर्ट किंवां फॅमिलीचो सपोर्ट मेळपाक जाय आनी तो मेळ्ळो जाल्यार हातूंतल्यान भायर सरूं येता आतां दीस बदल्ल्यात आनी ह्या नवी परिस्थितींत आमकां नवे नवे कावन्सिलर मेळपाक लागतात आमकां सपोर्ट सिस्टम तयार जाल्ली आसा म्हाका दिसता की तांच्यांनी गरज पडल्यार सायकॅट्रिस्टा म्हऱ्यांत वचपाची तयारी दवरूंक जाय. म्हजो प्रश्न असो आसा जेन्ना आमची कोंकणीचें साहित्य आसा समज तुमची कार्मेलीन कादंबरी आमी घेतली जाल्यार ती समज त्या सुमार 13 भासांनी अणकारीत जाला जाल्यार तुमकां सर एक गोंयकार एक साहित्यकार एक कोंकणीकार म्हूण कशें दिसलें? पळय कोंकणी साहित्य कोंकणीत साहित्य निर्माण जाता पसून खबर नाशिल्ली असे लोक आसात बाकी कडेन तांचे मेरेन हांव पावलो आनी ताजे तांचे मेरेन कोंकणी पावली आनी गोंयकार गोंयकार म्हळ्यार सोरो पिवपी आनी रस्त्यार नाचपी आनी वेळेर उक्ते भोंवपी अशी एक जी इमेज आमचे कांय भोंवडेकार घेवन वतात तांचे दोळे उक्ती करपाक ही कादंबरी बऱ्या पडटा. त्या नदरेन म्हाका दिसता कार्मेलीन 14 भाशांनी लोकां कडेन पावली ह्या 14 भाशांतलो जो वाचक वर्ग आसा तांकां एक वेगळे तरेची गोंय आनी गोंयकार म्हळ्यार कितें तें कळूंक पावलें हीच म्हगेली फलश्रुती. म्हाका पर्सनली आनंद जावप इम्पोर्टंट न्ही ती लोकां कडेन पावतकीर लोकांक ती कितें आनंद दिता तें म्हत्वाचें. नमस्कार सर, जर तुमी फस्ट कथा बरयता आसतना तुमचो रोल मॉडल कोण आशिल्लो? इन्स्पिरेशन हय म्हाका दिसता हांव बरो वाचक आशिल्लो ताका लागून जें जें वाचतालो तें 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 हांव आत्मसात करतालो पचयतालो आनी ताका लागून म्हगेलो विचार पासून जर आज हांव इफ आय स्टँड आवट म्हणजे इतले लोक बरयतात हांव गोंयांतूय म्हणना सगळे कडेन तरीकी एक वेगळो विचार वेगळो विचार न्ही एक स्वतंत्र व्यक्तिमत्व म्हणून म्हजे कडेन पळयतात हे स्वतंत्र विचार करपी म्हणून पळयतात. म्हणजे आज जर म्हाका जें पटलें ना जर समज प्रमोदान म्हाका कितें विचारलें आनी हांवें म्हाका तें आवडलें ना हांव सांगतलो ना हें तुगेलें म्हाका मान्य ना म्हणून आनी हें ताजे कडेन न्ही फाल्यां आमचे चीफ मिनिस्टरान प्रायम मिनिस्टरान पसून जर म्हाका कितें सांगलें हांव तांगे दोळे तापून आयकूचो ना म्हगेलें मत वेगळें आसल्यार हांव वेगळें वेगळें सांगतलो दुस्मानपण कोणा कडेन दवरचो ना विचार वेगळे आसल्यार स्पश्ट सांगतलो त्या खातीर त्या नदरेन आपणें हें करपा. तुवें प्रश्न कितें आशिल्लो सॉरी इन्स्पिरेशन हय म्हणटकीच हांव पुस्तकां वाचून इन्स्पिरेशन इन्स्पायर जालो आनी कोणालीय पुस्तकां बी मागीर पळोवप पयलीं एक संवय आशिल्ली लायब्ररी वचप हांव स्कुलां आसतना जेन्ना म्हाका सांजचो आदेश बेकार पडटा आसतालो की सकाळचो इस्कॉलां वचप आनी सांजचे घरा वचप मदलो टायम आसतालो सांजचो तेन्ना हांव लायब्ररी वतालो आनी पुस्तक समज एक आवडलें तें कोणालें आवडलें नासी फडकेलें आवडलें दर्या आनी नासी फडकेच्यो सगळ्यो वाचल्यो मागीर खांडेकरालें आवडलें वि स खांडेकर मराठी पुस्तक तेन्ना मेळटालीं तागेर सगळीं वाचल्यो अशें करून हांव एक एक लेखकच वाचपाक लागलो मागीर इंग्लिशे कडेन आयलो मागीर म्हाका एक लेखक नेवील शूट म्हणून एक लेखक कोणा व्हडलो खबर ना पूण तागेले हांवें कितें कमीत कमी 7-8 कादंबरी वाचल्यो अशें करून म्हाका ती वाचपाची संवय जाली. म्हळ्यार अमक्याच लेखकाच्या लेखका कडल्यान हांव इन्स्पिरेशन घेतलें अशें ना प्रत्येक वेळार वेगळो आशिल्लो. साने गुरुजीन म्हजेर खूब इम्पॅक्ट केलो पूण आज म्हणटलो हांव ताणें म्हाका अती भावनावश केलो इतलो हांव भावनावश इतलो हांव सेंटिमेंटल जायनाशिल्लो पूण ताणें खूब म्हज्यान ती सेंटिमेंटलिटी वाडयली ताचें नुकसान जालें ना हांव वेळार तातल्यान भायर सरलो पूण अशें प्रत्येक वेळार प्रत्येकान जशें क्रिकेटींत म्हाका एक काळार सुनील गावस्कर आवडटालो मागीर
सचिन आवडपाक लागलो, आज मेलो गांगुली आवडटा, अशे वेगळे वेगळे काळार वेगळे वेगळे वयर सरतात, तशेंच साहित्यांतय जालें. नमस्कार बाई, तुमची तुमचो जो कथा संग्रह आसा रुमड फूल, त्या कथा संग्रहान एक निमाणी जी कथा आसा आतां रड, आतां रड ह्या कथेचो कथा बीज जो आसा तो काल्पनीक आसा काय तो वास्तविकतेन घडिल्ले आसा? खंयची कथा पळय आसा न्ही, ती काल्पनीकच आसता. आय एम ए फिक्शन रायटर. फिक्शन म्हळ्यार कितें? फिक्शन म्हळ्यार जें खरें न्ही पूण खऱ्याक लागीं वता तें फिक्शन. म्हणटकीर हांव बरयता तातूंत कांयच सत्य आसना, पूण हांव बरयता तें फट न्ही, सत्याक लागीं आसता. म्हणटकीच हें हातूंत रेमेद जो आसा तो काल्पनीक, पूण रेमेदी सारके भुरगे आमी पळयल्या गांवांत. फिलोमेन जो आसा, जो मिस्त्री जो आसा, तो फिलोमिस्त्री, अशी मिस्त्रीय पळयल्या हांवें, अशी मनशां पळयल्यात. आनी जाणटेपण येतकीच घोव बायलेक आनी बायल घोवाक आसता आनी भुरगीं पयस गेल्लीं आसतात, तेन्ना तांची अवस्था कितें जाता ती पळयल्या. आनी ती जर भुरग्याक लागून जाता, भुरग्या खातीर तांची परिस्थिती अशी जाल्या, जाल्यार तेंय हांवें पळयलां. म्हणटकीर सगळें एकठांय करून बरयली ही कथा. तुका आवडली जाल्यार कथा बरयल्ल्याचें चीज जालें इतलें हांव समजता. हांव लास्ट इतलेंच सांगता की तुमची दोन पुस्तकां आयल्यान, पोस्ट कोवीड आनी पन्नो बाजार. हांव लास्ट इतलेंच म्हणत की ही म्हाका तुमी ऑटोग्राफ करून दियात, ही म्हजी कलेक्शनाक उरतली. आज आज जी कार्यावळ सोंपयतना हांव इतलेंच म्हणत की भाई 80 वर्सां आनी आमी एक दोन नवीन पुस्तकांचेर तुमची सय घेतात, सो हाज्याकी म्हाका दिसता बरी गजाल काय न्ही. आनी अशी पुस्तकां येत रावूं दी, आमकां सतत वाचपाक मेळूं दी. हो पोन्ने बाजारांत म्हगेल्यो पोन्ने कथा आसात ज्यो म्हगेल्या संग्रहांत येवं नात. 18 वर्सांचेर हांव बरोवपाक सुरवात केली. फ्रॉम 18 to 80 हो प्रवास तुमच्या मुखार आज हांवें उक्त करून दाखयला. पोन्ने बाजारांतलें म्हाका बरें दिसलें. एक पोन्नो बाजार आनी दुसरी पोस्ट कोवीड जंय आमी सद्या आसात. बाई थँक्स अ लॉट, तुम्ही वेळ काढलो. आणि म्हाका हें सदांच दिसता की म्हजी एक ह्यो कार्यावळी करपा फाटलो एकच सादो उद्देश की 18 should meet 18. आतां ही 18 उरली नात, टिनेजरूय उरली नात, बट बेजिकली इफ वी कॅन कनेक्ट द जनरेशन इन 80s टू द जनरेशन इन टीन्स, आय थिंक तुम्ही जशें सांगले की भविश्या कडेन वतना आमकां इतिहासाची जाणीव आनी इतिहासाची माहिती आसप गरजेची. आनी आमचे कडेन एक राज्य म्हणून, एक समाज म्हणून वेगळो इतिहास आसा, आमचे कडेन वेगळी अस्मिता आसा, ती ह्या जनरेशना कडेन पास ऑन जावची ह्या एकाच उद्देशांतल्यान आमी ह्यो कार्यावळी करतात. पण तुमी आमच्या आमंत्रणाक मान दिलो, आयले बाई सामको उपकारी, आनी भुरग्यांचे तर आमी चड उपकारी. ती केप्यां सावन आयल्यात आनी केप्यां सावन फक्त आयलें नात, हांगा बसलीं इतली वेळ आनी प्रश्नूय विचारले, म्हण तुमचोय उपकारी. इतल्याचेर थांबता. देव करूं प्रमोद. आनी खरेंच सांगता मना पासून, भुरग्यां मदीं रावतकीर म्हाका भुरगें जालें अशें दिसता. म्हणजे तुमचे मदीं आयिल्ल्यान हांव आनी असो भुरगो जावन आज घरा वतलो. देव बरें करूं तुमकां. देव बरें करूं तुकाय.